तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात भावधर्या येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात भावधर्या तुका पळोवपा शेतान तुका मेळोवपा त्रेतान तुझ्या वेंगे रावून आसरो घेता तुका पळोवपा शेतान तुका मेळोवपा त्रेतान तुझ्या वेंगे रावून आसरो घेता मुझा जेसू मुझा सौम्या मुझा देवा मुझा जीवा सांडे नाका सोडे नाका भोगतो माका हर एक दिस तुझे बगर माका जियेऊ नाका मुझा जेसू मुझा सौम्या मुझा देवा मुझा जीवा सांडे नाका सोडे नाका भोगतो माका हर एक दिस तुझे बगर माका जियेऊ नाका येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात भावधर्या येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात भावधर्या तुका पळोवपा शेतान तुका मेळोवपा त्रेतान तुझ्या वेंगे रावून आसरो घेता तुका पळोवपा शेतान तुका मेळोवपा त्रेतान तुझ्या वेंगे रावून आसरो घेता मुझ्या गोळ्या मुझ्या इश्टा मुझ्या सैर्या मुझ्या सर्या मुझ्या मोगा मुझ्या राया थोडी नाका जायचो माका तुझे बिने माका रावूं नाका मुझ्या गोळ्या मुझ्या इश्टा मुझ्या सैर्या मुझ्या सर्या मुझ्या मोगा मुझ्या राया थोडी नाका जायचो माका तुझे बिने माका रावूं नाका येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात भावधर्या येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात भावधर्या तुका पळोवपा शेतान तुका मेळोवपा त्रेतान तुझ्या वेंगे रावून आसरो घेता तुका पळोवपा शेतान तुका मेळोवपा त्रेतान तुझ्या वेंगे रावून आसरो घेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या आसमिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सवे आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो जेज ते मोगाच्या भावनान भयण्यानो जें कितें देवान रचलां ताका हर एकाक एक भी म्हणलें आसा भी ओंपलां बरें या वायट बरें आमी करीत जाल्यार एक भी ओंपी जाय वायट आमचें थंय घडत जाल्यार एक भी ओंपी जाय पूण तुजें तें म्हजें तें आमचें थंय एका काळार कसलें भी ओंपल्लें त्या वरी कसलो फळ आमी दिल्लो आमकां हर एकल्याक कळीत आसा पूण हांगासर देवाचें उतर आयकूंक आयिल्ल्या घडयेंत कसलें बी आमचें थंय ओंपलां आनी त्या बियां वरवीं आमचें थंय तें बी कितलो व्हड जावन कसलें फळ दिता म्हणलें तुका आनी म्हाका हांगासरलें आमकां हें कळीत जालां पूण हांगासर रावल्यार पावना इतलेंच फळ दिल्यार पावना कित्याक आमी पळयता वाडुल्लो रूख जावं बरो पयल्या वर्सा इल्लेशें फळ दिता दुसऱ्या वर्सा उणें दिता की चड दिता वर्सां वेता वेता चड दिता की उणें दिता तर आमचें तें आत्मीक फळ दीस वेता वेता वाडत जाय आनी चड आसा तें फळ दिवंक आमी सुकल्या तर देवाक तें बक्षाने मागया मात न्ही फळ दिवचेंच आसलें जिवीत जिवन हेरांक फळ दिवचें बरी आमी दिवना जाल्यार एकामेकाला तें बक्षाने मागया आनी म्हणया
हांव पातकी सरपदरा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारोवन सांगता कोणाची तोंडात उसर वायटां धरून आनी बरो सोडून आनी जायतीं पथकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासो सदांच अंकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना सरपदरा देव आमचे काकळत करून सर आमची पातखां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो Sumia kakruka Sumia kakruka Krista kakruka Krista kakruka Sumia kakruka Sumia kakruka Deva Motsargi Ani Shanti Taja Ishta Samsari Sarvesvara Deva Sarve Charaya Sarvodvedana Deva Baba Ami Tuka Namaskar Karta Ami Tuka Devasta तुझ्या जोर वैभवापासो आम्ही तुका वाकळटा सुम्या जेजू ख्रिस्ता पापाच्या जगण्यास पोचतो सुम्या देवा देवाचे शेळे तो संसाराचे पाप काढता आमची काकळत बापाच्या उजव्या गोस्ताय आमचे मागे मानून घे इत्या पवित्र सांगाते देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकस्तो पवित्र एकस्तो ईश्वर एकस्तो परमेश्वर प्रार्थोया सर्गींच्या मोगळा बापा जीव दिवचे तें तुजें उतार तुवें आमकां दिलाय आमी येतेश फोल दिवच्या खातीर बऱ्या सुवातेर पडोलें तें 100 वांट्यांनी न्हय तरी 30 वांट्यांनी म्हणी तें फळ दिवचें बरी तुजें उतार आमच्या त्या जिवितांत तूं सफळ कर हे मागणें आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सामुएलाचें दुसरें पुस्तक अध्याय 11 ओड 1 ते 17 पर्यंत 2 Samuel chapter 11 verses 1 to 17. वर्साच्या वसंत काळार राय झुजाक वेता त्या समयार दाविदान जोआबाक आपल्या सेवका आनी इस्रायलच्या सगळ्या सैन्य सभेन धाडलो. तांणी आमोनिताची देसवाड केली आनी रब्बा शहराक वेडो घालो. पूण दावीद जेरुजालेमांतच उरलो. एक दीस सांजेच्या वेळार दावीद आपल्या खाटी वयलो उठोवन रावळेराच्या माळयेर भोंवतलो. माळयेर तावन ताका एक स्त्री न्हाताना दिश्टी पडली. ती भोव सुंदर आसली. दाविदान ते स्त्रिये विशीं खबर काडूंक लायली. ताका अशी खबर मेळ्ळी ती बत्शेबा एलियामाची धूव आनी हितीत उरियाची बायल. दाविदान तिका आपूण हाडून धुताक धाडले. ती आयली आनी ताणें तिचे कडेन संभोग केलो. ती आपल्या घरा परतली. पूण ती स्त्री गर्भेस जाली आनी तिणें दाविदाक खबर धाडली, हांव गर्भेस जालें. देखून दाविदान जोआबाक हो संदेश धाडलो, हितीत उरियाक मुजेसी धाड. जोआबान उरियाक दाविदाशी धाडलो. उरिया ताचेसी पावताच
दाविदान जॉब आनी सैनीक कशे आसात आनी झूज कशें चलता म्हूण विचारलें. उपरांत दाविदान उर्याक म्हणलें, तुज्या घरा वच आनी तुजे पांय धू. उर्या रावळेरांतलो भायर सरलो आनी रायान ताच्या फाटल्यान आपल्या मेजा वयलो उपाहार धाडलो. पूण उर्या आपल्या धनियाच्या हेर सेवका सवें रावळेरच्या दरवट्या कडेन न्हिदलो आनी तो आपल्या घरा गेलो ना. उर्या आपल्या घरा वचूंक ना म्हूण तांणी दाविदाक कळयलें. दाविदान उर्याक विचारलें, तूं पैंड करून आयलो मूं, तर तूं तुज्या घरा कित्याक गेलो नाय? उर्यान दाविदाक जाप दिली, सल्ल्या पेट इस्रायलाचो आनी जुदाचो लोक तंबांनी रावतात आनी म्हजो सेनापती जॉब आनी म्हज्या धन्याचे सेवक उक्त्या मैदानार रावतात. तर हांव जेवंक पियोंक आनी म्हजे बायले सांगता न्हिदोवंक म्हज्या घरा कसो वचूं? सरेस्वराचो जिवाचो आनी तुज्या जिवाचो सपूत हांव तशें करचो ना. तेन्ना दाविदान उर्याक म्हळें, आजय तूं हांगा राव आनी हांव तुका फाल्यां धाडटलो. उर्या त्या दिसा जेरुजालेमांतच रावलो. दुसऱ्या दिसा दाविदान ताका आपणा सवें जेवंक आनी पियोवंक आपयलो आनी ताका बेबदो केलो. पूण सांजेर उर्या आपल्या धनियाच्या सेवका सवें आपल्या खाटीर न्हिदोवन गेलो आनी तो आपल्या घरा गेलो ना. दुसऱ्या दिसा सकाळीं दाविदान जॉबाक पत्र बरयलें आनी तें उर्या कडेन दिवन धाडलें. त्या पत्रांत ताणें अशें बरयल्लें, उर्याक कठीण झूज जाता थंय मुखार रावया आनी उपरांत तुमी फाटीं सरा. अशें तो घायेवन थंयच मरो. जॉब शाराक वेळो घालून आसलो आनी जंय बळिश्ट झुजारी आसतले म्हूण तो जाणा आसलो, थंय ताणें उर्याक घालो. शारांतले मनीस भायर सरले आनी जॉबा कडेन झुजोवंक लागले. लोकां मदल्या दाविदाचे थोडे सैनीक मेले, हितीत उर्याय मेलो. देवाचे उतार हे. देवाचे उपकार. जय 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 धन्या देवा, जय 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 क्रिस्ताराया, जय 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 पवित्रत्म्या. सोम्या तो सर्गी बापासो आयलोय दाखो तो मोपासो. सोम्या तो जिवित्यांचो सर्वांक स्पिरिता परसो. जय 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 धन्या देवा, जय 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 क्रिस्ताराया, जय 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 पवित्रत्म्या. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सवे आसो. सामर्था परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. मार्काचो शुभ वर्तमान आनी आवस्वर 4 वळ 20 आनी 7 30 आनी 4 पर्यंत. मार्क्स गॉस्पेल चॅप्टर 4 वर्सेस 26 to 34. वाडोवन येवच्या बियाची वापर. जेजून परत्यान म्हळें, देवाचें राज्य हे परी म्हणयेत. एक मनीस आपल्या शेतांत बी वंपता. दीस वा रात तो न्हिदोन आसूं वा जागो आसूं तें कितलात आनी वाडटा. आनी हें कशें म्हूण तो सुनेना. भूंय आपल्याच तकीच फळ दिशें करता. पयली पालवी, उपरांत कणस, शेकीन कणसान भरलेली दानी. पूण फळ पिकतास तें लुवणेक तयार जालां देखून तो कोयती घालता. तो म्हणूंक लागलो, देवाचें राज्य आमी कित्याक सरी करयेत वा खंयची वपार दिवंक आमी तें चित्रावेत. तें सासवाच्या बिया बरी म्हणयेत. मातयेंत वंपल्ल्या वेळार तें भुंयत रोयलेल्या सर बियांक नाप्रास ल्हान. पूण वंपतस तें कितलो वाडटा
आनी सर जडंप्रास तें व्हड जाता आनी व्हड फांटे सोडटा. अंतराळाची सुकणी येवन ताचे सवळेक गोंट्यार बांदतात. असले साबार ओपारींनी लोकांचे समजून येते कितें उलोवन जेजू तांकां शिकयतालो. ओपारी विने तो तांचे लागीं उलयनातलो, तरी पूण आपल्या शिसांक विंगड घेवन सक्कट तो सोडोवन सांगतालो. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. ओपारी विने तो तांचे कडेन उलयनातलो, तरी पूण आपल्या शिसांक विंगड घेवन सक्कड तो सोडोवन सांगतालो. तुमी जेजूचे शिस वय मू, तो तुमकां सोडोवन सांगतालो. कालच म्हज्या वॉट्सॅपाचेर एक लांब मॅसेज आयल्या आमच्या भारतांतल्या मध्य प्रदेशांत. एका भावान पयलें ताणें गालपांत आसतना म्हजी रेतेर थंयसर ऐक खाल्ली आनी आतां ती मध्य प्रदेशांत येवन थंयसर वस्ती करन आसात. ताज्या मॅसेजांत ताणें बरयलां म्हाका दोगां भुरगीं फादर, एक चेडूं आनी एक चेडूं, दोगांयचें काजार जालां. पुताक दोगी धुवो आनी एक पूत. दोगी धुवो तांचे सांगाता डेल्लींत आसात, पूण 20 वर्सांचो पूत म्हज्या सांगाता आसा, 11वेंत शिकता, मागणें करिना, इगर्जेक वचना, पवित्र पुस्तक वाचिना, सकाळीं धरलें सांज धरलें रातभर कुडांत दार बंद करून मोबायलार आसता. घरा रांदिल्लें ताका रुसाना, भायलें खाण खाता. जायते अनबावटी इश्ट आसात ताका, आमच्या कोणाचेंच कांयच आयकना. घरा आमी प्रायवंत आसा दोगांव, खंयच्याच कामांत तो आमकां कुस्कुटी सांगात दिना, एकुमो करिना. तुमी ताका बरें करा फादर, तुमी ताका बरें करा फादर म्हणून कालच्या दिसा ही मॅसेज म्हाका आयल्या. आज तुमकां जायतीं कंतर आयको मेळचें ना, जायते दाखले तुमकां आयको मेळटले. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां तुजे इश्ट कोण सांग आनी तूं कोण म्हणून हांव सांगता म्हणून. टेल मी हू आर युअर फ्रेंड्स अँड आय वील टेल यू हू यू आर. तुजे सांगाती कोण, कोणा सांगाता तुजे साळावळ, तूं पयलें सांग. आनी तूं कोण कसलो कसली म्हणल्यार हांव सांगता म्हणून. एक सांगणी आसा इंग्लिशान आनी एक सांगणी आसा इंग्लिशान. The birds, no, the feathers of the same bird flock together म्हणून. म्हणजे कस तराचे आसात पळय ते सांगत असतात केदाळे म्हणून. The birds of the same feather flock together. म्हणजे एकच जातीची सुकणी. तुम्ही पळयता पारवे सक्कट केदाळ आसात, मग कोवडे कोवडे, कोले कोले. तशें मनशां मदें तशें जावन आसा. देखून आज भुरगीं कित्याक वायटाक गेल्यात, कित्याक आज भुरगीं वायटान सांपडल्यात. जायते आश्रय आसात, आश्रम न्ही, वृद्धाश्रमा म्हणटा आमी. सर वृद्धाश्रमाक तुमी वचा आनी थंय आसल्या आवय कडेन बापाय कडेन तुमी विचारा कितलीं भुरगीं तुमकां, आनी ते लेख दितात. कितले शिकल्यांत विचारा. एकलो इंजिनियर, एकलो धाकटेर, एकल्याचें MBA जालां,
आनी एकलो नर्सिंग जाला, आनी एकलो मॅकॅनिकल इंजिनियर. सांगतले तुमकां ती आवय बापूय खंय आसात मनीस सारा, तुमची भुरगीं खंय आसात मनीस सारा. आनी ते सांगतले एकलो अमेरिकांत आसा, आनी एकलें कॅनडांत आसा, आनी कोणी ऑस्ट्रेलियांत आसात, आनी कोणी गल्फांत आसा. दिसू जाप तुमकां आयको मेळटली. हळ्ळेक वसा, आवय बापाय लागीं विचारा कितलीं भुरगीं सांगतात, कितले शिकल्यांत, सर शिकोंक नात. खंय आसात, एकलो गोठ्यांत आसा, आनी एकलो दावे बरी ते गोरवां फाटल्यान आसा, आनी कोण ते शेतांत आसा, आनी कोण ते दुदाच्या सोसायटीक दूद व्हरून गेला. हें तुमकां आयकोंक मेळटलें. आमच्या कुटुंबांत जाल्ली गजाल. ल्हानपणारस गो पियेता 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 म्हणून 4 ल्हान नेण्ट्या भुरग्यांक सांबाळूंक जायनासतना आवय तुमी रावा या मोरा म्हूण सोडटा आनी वेता गल्फाक. कित्याक बेबद्या घोवा सांगता राव आनी ह्या भुरग्यांची जतन करूंक म्हाका जायना म्हणून वेता गल्फाक. आनी गोवांक पियेता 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 भुरगीं त्याच कश्टांत वाडटात वाडटात वाडटात. शिकतात इल्लेले शिकतात शिकतात. कोण तरी कुटुंबाचे तांकां शिकयतात. ही जायतो काळ गल्फांत आसून बरें कामार आसून बरें करून कामयता, मात न्ही कामावन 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 सगळ्या भुरग्यांक गल्फाक तापोवन व्हरता. गोवाक तूं मोर या पोड म्हणून. आनी सवार वर्सां उपरांत सगळ्या भुरग्यांक गल्फाक व्हेल्ल्या उपरांत गल्फांत रावन तांणी दुडू जोडिल्ल्या उपरांत तांचें बरेंपणान जाल्ल्या उपरांत ही घरा येता. भुरगीं गल्फांत आसात, काजा जावन सेटल जाल्यात. ही घोवा सांगता गांवांत आसा. आनी ही गल्फांत आसतना गोवान पिवण सोडून घरा काम करून गोठ्यांत काम करन, जाग्यार काम करन, तोटांत काम करून भुरग्यांक पोसलें मात्र आनी बरें शिकयलें. दादल्यान पिवचें सोडलां सबार वर्सां पयलें. पूण दुडवाच्या मोर्जनी गांवांत येवन हिणें पिवंक सुरू केलें. आदितलें पिवन पिवन सकाळीं दनपारां सांज पर्यंत पिवंत आसता गे. ना घोव तिजे सांगता ना भुरगीं तिजे सांगता. ते वेचीक पुताक तरी बोध आयली, तिका बोध येवंक ना. कित्याक असले धाकले हांव तुमकां दिता म्हळ्यार भाव म्हयनो आनी मुक्कलो काल आनी की कठीण बिरंकूळ तुमी रडटल्यात. कित्याक जेजून सांगला मोजे पासोत तुमी रडा नाका, रडा तुमी तुमचेच पासोत. मोजे पासोत तुमी रडा ना, रडा तुमी तुमचेच. उरोदान करा बोबाट मारा, भुरग्यां पासोत तुमी रडा. रोदान करा बोबाट मारा, भुरग्यां पासोत तुमच्या रडा. पोर राती एका भावान म्हाका फोन केलो. आदल्या वर्सा त्याच भावान म्हाका फोन केलो. शिकला, घरा आसा, इंटरव्यू दिता, काम मेळना. फादर म्हज्या पुता खातीर काम मेळोंक मागा मागा म्हणून म्हाका तेणें फोन केल्लो. बरं ते एका वर्सा उपरांत पुताक मागून थोड्या दिसांनी ताका काम जाल्लें. परगांवाक गेल्लो, घालपाक गेल्लो. ह्या वर्सा गांवाक आयला आनी त्याच बापायन म्हाका 2 दिसां पयलीं फोन केला. गांवाक आयला फादर, घालपाक वताना रीण करून गेला फादर. आतां गांवाक आयिल्लो, घरा ना फादर. इश्टा सांगता भोंवता फादर, बायकार भोंवता फादर. काडिल्लें रीण ताणें फारीक करूंक ना फादर. घरा आमकां 100 रुपया आवय बापायक दिवनात फादर. घोळिल्लें सगळें इश्टा सांगता मेळोन दीस आनी रात भोंवन पियोवन तांच्या सांगता माझा मारना आसा फादर म्हणून. मागल्लें काम मेळच्या खातीर काम मेळ्ळें. पूण मेळ्ळ्या उपरांत परिस्थिती
तसं जाल्यार भायर वचून घालपांत वचून जोडून ते दुडू वायटाक करसूनच्या बदला घरात तासून गुड्यार शेनिसल्यार बरें न्ही गे. ह्या गांवांत वचून कुलीचें काम केल्यार बरें न्ही गे. आमच्या मागण्याचो फळ हो जाल्यार आमच्या मागण्या वरवीं तांकां काम मेळटा, तांकां दुडू मेळटा, बरी हांगा आवय बापाय वाटेर पडटा जाल्यार असल्या खातीर आमी मागास जाय गे. आजकाल भाव भयणी विनवणेच्या मागण्या वेळार आनी आमी मुंगळारा घरांत सांगाता मेळटना एक आवय दूख खाण रडोन रडोन मागतात. फाटल्या 2-3 हप्त्यांनी आमी पळयलां रडोन रडोन मागतात पुता खातीर, धुवे खातीर. कित्याक अशें जालां? कित्याक अशें जाता? ओम पुल्लें बी पाडे, ओम पुल्लें बी पाडे. मातेवाच्या शुभ वर्तमान 13 ओळ तो नाही का? मॅथ्यू चॅप्टर 13 वर्स 9 to वय मुखार ऐका. ओंप्याची वपारी घडी ऐका. तुमकां कान आसत जाल्यार ऐका. ताचे पयलें ओंप्याची वपार. तवळ जेजू ओपारीनी साबार संगती तांचे लागीं उलयलो. ताणें म्हणलें एक ओंपी ओंपूंक भायर सन गेलो. तो ओंपतना थोडे बी मेरेर पडले आनी आकाशाच्या सुकण्यांनी येवन ते केले. बी ओंपतना थोडे मेरेर पडटा, आकाशाच्या सुकण्यांनी केलें. हे थोडे चड माती नातलेले कडपी सुवातेर पडले. हांगा माती वयले बारस सासलेले वरवीं बेगीनच ते किल्लले. पूण सूर्य उदेवन येतच ते करपले. फळां रोमोंक ना देखून पास देखून करपाले. आनी ताका फळां फुटोंक ना फळां फुटोंक नात कित्याक पाजेर फळां रोमोंक नात देखून ते सुकोन गेले. हेर थोडे कांट्या झाडां मदीं पडलेले आनी कांट्या झाडां वाडटना ताका तांणी चिरडून मारले. आनी हेर थोडे बरे सुवातेर पडले आनी थंय वाडोवन फळ दिवंक पावले. थोडे 100 वांटे, थोडे 60 वांटे आनी थोडे 30. आतां सांगा म्हाका ओंपुलें बी पाडे, हे ओंपतलो ओंपी पाडे, पडुलो जागो बी पाडणे, हे ओंपतलो ओंपी पाडणे, पडुली सुवात पाड. सबार काळता तुम्ही हांगा देवाच्या उतरांगा ओंपून आसा आमी. थोडे बऱ्यांतलो बरो फळ दिवन आसात, 100 वांट्यांनी फळ दिवन आसात, थोडे 60 वांट्यांनी दिवन आसात, थोडे 30 वांट्यांनी तरी दिवन आसात. पूण जायत्यांक पाजेर पडिल्ल्या बरी, या मेरेर पडिल्ल्या बरी, या कांट्या जडकोटा मध्ये पडिल्ल्या बरी जाला परिस्थिती वरवीं आनी परिसरा वरवीं. तुमचो परिसर कसो आसा आनी कसल्या परिस्थितीन तुमी आसात ताचेर होंदून आसा तुमी कितलें फळ दितात म्हणलें. आमी सवयार पडटा, एकच फावटी सवयार पडटा आमी. पर एक ल्हानसो व्हिडिओ पळयला हांवें. थोडे म्हाका धाडटात, म्हाका गरजे पडटात, थोडे उडास उरना. बरो बोतलो घेवन बसला, बायल कुजनाचो वचून कॉलिंग गोस इतलो मोग करता की कॉलिंग ताका साकणें फ्राय करना आनी दवरता. आनी गो इल्लें इल्लें तो वचून पियेता आनी इल्लें इल्लें साकणें करतना बायल सकला बसल्या पांया मुळांत. गवाक इल्ली बिरमत दिसता, इल्लें साक म्हणटा. वत्ताय करता बायलेक इल्लें साक म्हणून. नाका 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 म्हणटा, इल्लें वत्ता आनी तोंडाक दिता आनी गुडूक करून पियेता. पियोन अशें करता की इग्गी साकणें खाता. साकणें केल्ल्या उपरांत हो साकणें बरें आसा, बरें रुचता. साकणें रुचचें कारण कितें तुमी ट्राय करनाकात. ग्लास दिता परतून इल्लें वत म्हणटा.
दुसऱ्या फावटी तित्त ग्लास दाखयता आनी वता वपी येता इपी येता परत थंय साकणे खाता. तिसऱ्या फावटी ग्लास दिना बोतलूच काडून घेता तीच वता आनी गडूक करून पिवन चवथ्या फावटी सगळी बोतल उरली बोतल काडून सीदा रुमाक वेता आनी साकण्या काडून येवन वेता. कोण गवणी बायल. कितें समजलें? पिया म्हूण सांगूंक ना. बरें साकणें दवरनाशें तुमी ट्राय करा म्हूण सांगूं ना. कितें समजलें? पयलें इट्ट मागीर बिट्ट मागीर इट बिट्ट बिट्ट जाता हॅबिट म्हणजे सवय. सवयर पडटा आनी कोण सवयर पडला सिराकाच्या बुकांत अवस्वर 23 आनी 15 कितें सांगता एका सिराक 23:15. सिराक 23:15. ज्या मनशान पोसडे उतरां उलोवची संवय केल्या आतां हांगा खाली पोसडे उतरां विशयान थंय संवय केल्या. तो मनीस आपूण जी एसर ती मोडूंक सोकचो ना. आपूण जी एसर ती मोडूंक सोकचो ना. संवय मनीस आपशांच संवयर पडना भाव भयणीनो. परिस्थिती वरवीं परिसरा वरवीं इश्टागती वरवीं. देखून आज हांवें जायते तुमकां दाखले दिले हाका कारण कितें? भुरगीं अशें जावं कारण कितें? परिस्थिती परिसर इश्टागात. ओंपले बी पाड न्ही पडुल्लो जागो पाड. पोर आमी आमच्या भयणीच्या अनिताच्या घरा गेल्या मागण्याक मंगळार. मागण्या जाल्ल्या उपरांत ताणें स्प्रिंकलारां घाली. स्प्रिंकलारांनी तांकां विंकलारां म्हणटात की बरें सुत्ता पडटात देखून स्प्रिंकलारां आसल्यान तेजें नांव विंकलारां म्हणून. आनी त्या जाग्यार आमी पळयली क्रिश्ची पळयली. माड धरले माडयो धरल्यो रांदय धरले वालचे भजी धरले तेंडलेसो माठो धरलो या केळमे धरले बरें आसात. हांवें बाबा जिल्सना सांगलें पळय ही माती बरी आसा सुवात बरी आसा. देखून हांगा लायिल्लें हर एक आमकां पळय आमच्या दोळ पांचवें सुफळ दिसता. हांव तें सगळो पिकलो घडाय ताण आमकां दिला त्या दीस मागण्या जाता. आनी हांगासर आमी पळयता पुरे शेड माती. तूं ताका गोबर घाल शेण घाल आनी कालें DAP घाल आनी कालें घाल. सबार पुटी हांवें घाल्यात हांगा मैदानारी घाल्या हांगा फाटल्यान थंय मुखार हर एक कडेन बऱ्यांतलें बरें बी पूण किरला ना. कित्याक किरला ना? शेड मातयेन कालें किरला आतां सुवात बरी ना. आतां ते बायले दाखले मात्र पूण हांगासर आमी वमता हांगा आमी देवाचे उतार हर एका शुक्रार शेनवार मातनी वस्ते रे ते वमता आनी आमी फळ दिल्लो पळयता. कोण फळ दिवंक शकता? आनी कशें फळ दिता हाच्या शुभ वर्तमानान पयलें आयकुया आमी. मार्काचो शुभ वर्तमान 4 आनी 20 आनी 6 30 आनी 4. Mark chapter 4 verse 26 to 34. वाडोवन येवच्या बियाची ओपार वाडोवन येवच्या एकच फावटी वाडाना. एकच फावटी वाडाना. तुमची भुरगीं एकच फावटी वाडोवंक नात. तुमी एकच फावटी आमी एकच फावटी वाडोवंक ना. देखून वाडावळ म्हणटा आमी. आतां एका भुरग्याचो जल्मी आवयच्या कुसव्यांत एकच दिसागी एकच घडये गी. हांगा इनरिलिंग केल्ल्यांक प्रॅक्टिकल सेशनान तुमकां कळ्ळां वय मू. पयली घडी ना आवयक बापायक कळीत आसा वय मू. आवयच्या कुसव्यांत देवान दवरलेली ती घडी निराकार आकार आसले पूण निराकार आसल्या तुका आकाराक येता येताना वय मू कितलो वेळ लागता? आवयक आनी बापायक कळी जावंक तसो हप्ते लागतात खंय. आसा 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 बरी खबर आसा म्हणून मागीर डाक्टरा सशीं गेल्ल्या उपरांत मागीर इतले म्हयने मात न्ही 9व्या म्हयन्यान 5 दिसा म्हणून मागीर फिक्स जाता वय मू. ताका कितले म्हयने लागतात? एका मनशाक आवयच्या कुसव्यांत जल्मून व्हड जावंक कितले म्हयने लागतात?
मनशाच्या बाळाक 9 महिने वय मग थोड्या मन जाती आसात आका खंयच्याक कुंगडाच्या तांत्यांक आली 21 दीस 3 हप्ते वय मग आनी संवशांक आली 3 महिने आनी गोरवांकी बहुशा 1 वर्स आनी हस्तीक काही 3 वर्सां कशें आसात खंय वडा न्ही वाडाळ वाडावळ ऐकाता तुमकां वाडावळ देखून हांगा ही कसली वाडावळ एका बियाची वाडावळ सोम्यान आमकां आमच्या मुखार दवरल्या ऐका जेजून परत्यान म्हळें देवाची राज हे परी म्हणी हे देवाचे राज सरी केला ह्या बियांक हे देवाचे राज तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते वाडत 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 वसा जे वाडावळ आसा जे देवाच्या राजाचे तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते आम्ही वाटल्या अंगी म्हणून आम्ही सांगला न्ही बेळे दिदे देह मात्र बुद्धी बेळलेला हुच्चा म्हज्या कन्नड मास्टरान म्हणलें तुमकां म्हणून हांवें बेळे दिदे देह मात्र बेळे दिदे बुद्धी बेळलेला हुच्चा कुतको म्हणटालो आमचो किच्चा पुरुषोत्तम म्हणलो कन्नड मास्टर आता ना आणि कशी वाडावळ जाता ऐका देवाचे राज हे परी म्हणी येते एक मनीस आपल्या शेतान बी ओमता ओमता पूण ओमच्या पयलें बी ओमच्या पयलें शेत तयार करूंक आसा की ना सांगा कितेंय लावच्या पयलें तोट तयार करूंक आसा की ना कितेंय तूं लावंक वताय हें केळंबो आनी कितें हें तेंची माती तुवें तयार कर सारें घालून तयार करूंक आसा की ना सीधा ओंपल्यार ल्हान आसतना गोरवांक आमटाना ह्या गुड्यार शेणकोटा विसूंक येताना आनी ते खांट्या झटकोटा मध्ये तुमी जाणात की जून जुलयांत पावस पडिल्ल्या उपरांत खंय मोय किरलाल्यात म्हणून बी किरलाल्या खंय मोय मेळटात म्हणून तरणे मोय तुमी वचनातल्या तुमकां बरें खंय अंडितले भविश्य वय मग खंय मोय किरलाल्यात म्हणून सोदून येतल्या अठराशी किरलाल्यात ते वाडाना पूण आमकां मोय मेळ्ळ्या पूण आमकां जड जाय हांगा तशें न्ही ओंपी वेता ओंपता 30 वारात तो न्हिदोन आसूं वा जागो आसूं तें किर्लता आनी वाडटा वय केदाळ किरलाता आनी ओंप्याक ओंपुल्ल्याक कळीत आसा गी 20 वर रात तो न्हिदोन आसा ओंपुल्लो मनीस न्हिदोन आसा हांगा देवाचें उतर जावं पुरो आमी ओंपला न्ही ताणें ओंपचें तो ओंपून न्हिदोन आसा पूण तें तुजें तें उतार पडुल्लें तो न्हिदोन आसो या जेम तो न्हिदना तो जेम काडिना वय मू जावं पुरो आनीक दुसरे कडेन ओंपूंक गेला जावं पुरो हांगा पुनरावृत्त ओंपून तो जावंक गेला थंय कर्नाट तो गेला आनी खंय मुखार तो न्हिदोन आसो या जागो आसो तें किर्लता आनी वाडटा आनी हें कशें म्हूण तोच नेना न्ही एका बियांत देखून पळय आनी खंयचें बी जावं दी गोवन जावं दी भात जावं दी या नातनो जावं दी या मागीर तुमकां आयकूंक मेळटा सासांव जावं दी या कितें म्हणटात खंयचीं भेंडाची बी जावं दी तोशाची बी जावं दी या घोसाळ्याची बी जावं दी कळना आमकां त्या बियांत कितें आसा पुट्ट बियो आसात सबार पुटी हांवें कितें करचें एक आज 24 वरां उदकांत बुडोवन घालच्यो बियो कित्याक पुट्टो आसल्यो पळय कितें जातात वयर रूप येतात त्यो कांड उडोवच्यो आनी खंय पोंदा वचून बसल्यार पळय त्यो मात्र मागीर दुसरे दिसाक घालच्यो कितलात कशें ती बियेंत तावन तो बियो भितर तावन कितें जाता ती ते किर्लता आनी वाडटा किर्लाता किर्ल फळ्या शब्द पळया कर्ल न्ही कर्ल सोडटा वय मू आतां खंयची बी पळया तुमी काजूची बी तुमी घाला ती हें कितलाताना बैल कितें आसा कर्ल आसा वय मू काजूची पूण खंयची बी जाल्यार तेव्हा उतार आमी आयकल्ल्या उपरांत कर्ल काडून घेवन बसला या किर्ल आमच्या थंय दिसून येता म्हणलें गरजेचें देवाच्या उतरांत कितें आसा हांगा विनोडच्या मागणा वेळार हर एक पटी म्हज्या मतीक येता
उतार आसल्यावरय आज जिवीत, उतार आसल्यावरय आज मोग, उतार आसल्यावरय आज उजवाड, उतार आसल्यावरय आज जन्माय, उतार आसल्यावरय आज सुटका, उतार आसल्यावरय आज संतोष, उतार आसल्यावरय वैकोट, उतार वय मग तो आमच्या थंय येवच्या पयलीं खंय आसलो? उतरांत आसलो. उतरांत आसा नवें जीव, उतरांत आसा सतानीनी उतार करता, दैवीक उतार करता. उतरांत आसा. ती ओंपुल्लें काली सरल मात आमकां बायल्यान दिसता की या किर्लां किर्ल किर्ल सार देखून किर्ल आता ऐकलें उतार तुजें आनी हांवें तें किर्ला जाय. किर्लार पावता गी मागीर कितें जाता? रावलें बंद जालें गी. किर्ला जाल्या उपरांत कितें जाता? आणि वाटता. वाचतलें ती केवळ तयार राव. किर्लोन तशेंच रावना. किर्ला जाल्या उपरांत वाडटा. पयलीं काल एक सोंडी मात दिसता, दुसऱ्या दिसा पळया एक पान इशिलान एक पान तिशिलान वय मू वाडावळ वाडावळ वाडावळ. आनी तिसऱ्या दिसा वचून पळया ही तिके पानां व्हड जाताना आनी 2 पानां ल्हान उक्तीं जातात वय मू वाडावळ वाडावळ. आनी तुवें लाय कितें ओंपुल्लें आसा तें 6 पानां जाताना तुवें काण्णान एक कडेन लायबी येत म्हणटात. कितली जायची? वाडावळ वाडावळ. आनी भुंय आपलेस्तकीच फळ दिशे करता. पयली पालवी, उपरांत कणस, शेकी कणसान भरलेली दानी. वाडल्यार पावना. हांवें सांगलां न्ही जायते बटे दाखले दिल्यात. साबार लायिल्ले रूख वाडल्यात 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 मागीर मुळा समेत कान उडयल्यात. फळ दिनातले. हांगा सांगता वाडल्यार पावना. वाडता वाडटा कितें जाता? पयली पालवी. पालवी. पालवी म्हळ्यार कालें फळ आसले. पालवी पालवी ताजे भितर कितें आसा? उपरांत तुम्ही बँडाचें फूल पळयलाय? बँड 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 न्ही बँड फूल पळयलाय? फुला भितर कितें आसा? ती फूल झडटाना मागीर ती पालवी व्हड व्हड जाता व्हड व्हड जाता वय मग. तशेंच हांगा कितें बरयलां? पालवी जाता. आनी पालवेंत कितें आसा? उपरांत कणस. कणस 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 म्हळ्यार भाताची कणश पळयल्या तुमी? आतां सप्टेंबरांत भाताच्यो कणश हाडून येतात. भात हाडून येतात की कणश हाडून येतात म्हळ्यार ते आनी की जून जावना आनी कितें तयार जावना पिकोवंक ना. कणस कणस म्हळ्यार तातूंत म्हणजे सुरू सुरू पळयता दमल्यार कितें जाता? वायट दूद भायर येता वय मू. ती क्रमेन कितें जाता? दूद आसलें थंय वाडटा वाडटा वाडटाना आनी की कणस आसली शेकी कणसान भरलेली दानी. दानी जाता. देखून आमी खंयच्या हंतार आसा आमकां विचारची. कणस फळ गी दानी फळ? पालवी फळ गी कणस फळ? तरी आमी आनी की काल किर्लोन तशें जड जावन आसा गे. पालवी आनी की दिसाना गे. कणस आनी की येवना गे. पालवी एक ना जाल्यार कणसच ना जाल्यार दानी खंय जावन येतले? देवाच्या उतरा वरवीं आमकां विचारया आस. देवाच्या उतरा मुखांतर भाव भयणीनो आत्मीक फळ दिवचें जाल्यार पळयान गी हें कितें म्हणटात? हें ट्रान्जॅक्शन म्हणटात ना कितें म्हणटात? ट्रान्सफॉर्मेशन या कितें म्हणटात? ती वाडावळ टायम लागता की नाका? एकच फुटी वट जाता गी. थोडे हें जाल्ल्या पळय पिंपरी जाल्ल्या उपरांत इंजेक्शन दिता ते कुत्त फुटी अशें जाता. हांवें काल एक व्हिडिओ पळयलो. कोंबयो सोल्ल्यात पाटल्यान ताणें एक ट्यूब घाला आनी वारें भरता. करून वारें भरता. येदी मोठी जाली कोंबी. भितर काल्या तुमी कुरकुरे कान घेतात लेस कान घेतात वय मू. पॅकेट उक्ती जाता आनी काल जाता फट्ट करून वारें भायर येता. भितर कितलें आसा? तसलें पोकळ न्ही. पोकळ पड नाका. भरलेली दानी. भरलेली दानी ती जायची तुजे म्हजी आमची जिनी. देवाच्या उतरा वरवीं. आनी ही जिनी आमी जोडीचे जाल्यार भाव भयणीनो मुखार एका निमाणी कितें जाता? पूण फळ पिकतस. फळ पिकाजे पिकाजे. देखून माथ्यावाच्या वांजेलांत आवास्वर 9 आनी वळ 30 आनी 7 गे. ऐका 30 आनी 9 थंय बरयलां न्ही गे.
देखून जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणालो पिकावळ पिकावळ यथेष्ट आसा पूण वावराडी तोडेस. पिकावळ पिकाजे जून जायचे न्ही पिकाजे गड्या जून जातात खाऊन जाताय केदा खाऊन जातात हां देखून हांगा हे आमच्या आत्मीक वाडावळ्यांत काली हें वाडोवन वाडोवन जून जाल्यार पावना कितें जायचे पिकाजे. स्पिरिच्युअल मॅच्युरिटी म्हणटा आमी स्पिरिच्युअल मॅच्युरिटी आत्मीक वाडावळ आनी कोणाक ही आत्मीक वाडावळ जाल्या भाव भयणीनो त्या वाडावळ्यांत ती कितें म्हणटा ती जियोंक शकतात. पूण आत्मीक वाडावळ जावं ना पळय ती क्रमेन कितें जाता ह्या संवसाराक म्हळ्यार बी ओंपलां बी हांव सांगात आमी वाचता त्या 6 वचपर्यंत मॅथ्यू चॅप्टर 13 आनी वर्स 34 ऐका ना 24 30 मॅथ्यू 13 24 to 30 थंय आनी एक ओपार दिता जेजू नेराची ओपार म्हणून आसा कळ्ळी ओपार नेर नेर आं जेजून तांकां आनी एक ओपार सांगली. वयर कितें पळयलां नेराची ओपार. देराची न्ही कोणाची तुमचे देर आसूं दी थंयच दोरी आसूं दी थंयच कसली ओपार नेर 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 म्हळ्यार तुमकां कळटा म्हणून नलयो म्हणटात आमी नलयो भाताच्या गाद्यान नलयो असतात नेराची ओपार. जेजून तांकां आनी एक ओपार सांगली. सर्गीचे राज अशें म्हणयेत एकल्यान आपल्या शेतान बरें बी ओंपलें पूण सक्कड न्हिदोन आसता ताचो दुस्मान आयलो आनी गोवा मदें नेर ओंपून गेलो. पळय ह्या संवसारी जिवितांत तूं आनी हांव म्हळ्यार अशें देवाचे उतर गोव ओंपल्या बरी ओंपतात वय देवाचे उतर आयकल्या उपरांत कशें हांगासर दुस्मान येता आनी ओंपल्या मदें कितें जाता नेर ओंपून वेता. वडोल हांवें तुमकां सांगलें ओंपुल्लें उतार पाड न्ही पडुल्लो जागो पाड. वडोली थोडें मेरे सुवातेर पडलें थोडें कडपा सुवातेर पडलें आनी थोडें खंय पडलें कांट्या जटकुटा मदें पडुल्लें. त्या कांट्या जटकुटांनी कितें केलें चिरडून मुरडून तांकां वयऱ्यान अशें केलें. हांगा ही बऱ्या सुवातेर ओंपलां पूण दुस्मान येता नेर ओंपता आनी पालवी फुटोन कणसां येताना नेरी दिश्टी पडलो. दोनी दिश्टीक पडटात. पाचवी आसा सॉरी पालवी आसा कणसी आसा आनी मदें मदें कितें दिसता नेरी दिश्टी पडलो. ते कणस आतां यो काल शुक्राच्या सोनवारच्या हांगा ओमचे मात्र ही वस्तू रेतीर आसात न्ही इनरिलिंग रेट्रेट डेलिव्हरन्स रेट्रेट देवाच्या उतरांचे रेट्रेट आनी वाडावळचे रेतीर ती तुका ओमचें न्ही थंय आसलो नेर काडच्या खातीर. नेर नेर तुझे आनी म्हजें आमचें ओंपल्लें देवाचें उतार आसा तें फळ दिना अशें करता पळय तो नेर नेर म्हळ्यार समजता तुमकां दुस्मानान ओंपल्लें तें ओंपल्लो तो नेर तो येता आनी ओंपता आनी हांगा पालवी येताना कणस येताना नेरी दिसून येता. तवळ दनयाचे वावराडी येवन ताचे लागीं म्हणाले दनया तुज्या शेतान तुवें बरें बी ओंपल्लें न्हय तर तातूंत नेर खंय तावन आयलो. वय की न्ही हांगा तुमकां पाड ओंपतांग आमी बरें ओंपता. तुमच्या भुरग्यांक तुमी घरा आसतना बरें ओंपलां की वायट ओंपलां. आतां इतले जाणांच्या भुरग्यांचे हांवें तुमकां दाखले दिले आवय बापायन वायट ओंपलां की बरें ओंपलां तर तें वायट खंय तावन आयलें. आयका दनयान जाप दिली एक दुस्मानाचें काम जायचें दुस्मानाचें काम. देखून तुज्या म्हज्या आमच्या आत्मीक जिवितांत तुवें आनी हांवें फळ दिवन म्हण दुस्मानाचें काम. दुस्मान कोण म्हण मागीर आमकां कळटा. तर आमी वचून तो हुमटून काण रास घालुवे म्हणून वावरेड्यांनी ताचे लागीं विचारलें. आतांच वचून तो नेर काडयांक गे म्हणटाना जेजू कितें म्हणालो ना ना आतां तुमी तो काडटा जाल्यार कितें जाता. तो म्हणालो नाका नेर बुड दिताना सांगातच तुमी गोव तयार ना आनी खाली कणस सर मात्र दाणी आनी तयार जावनात. तुमी नेर बुड्डूंक गेल्या कितें जाता तुमी गोवी उमटिशात. लुवण पर्यान दोनी सांगाता वाडोवंक सोडा. लुवणे वेळार लुवन तेल्यांक हांव सांगतलो पयले नेर एकठांय करा आनी उज्याक लावंक पेंड्यो बांदा. लुवण केदाळा संवसार संवती लुवण केदाळा तुका म्हाका आमकां लुवण्याचे जायते अवकाश दिल्यात. हर एक वस्ते रेतर लुवण म्हणयेत. लुवणे वेळार तुमी आनी फळ दिवच्या खातीर पयलें कितें करता कितें सांगलां पयलें नेर एकठांय करा म्हूण सांगलां वय मू
आणि उज्याक लावंक पेंड्यो बांदा. हा तो नेर एकठांय करा आनी उज्यांत घालूंक लासूंक तो पेंड्यो बांदा. उपरांत गोव म्हज्या तोप्यान भरा. देखून ह्या फुडां भाव भयणीनो खंयच्या वस्तेर तर तुमी भाग घेतना अशें जातलें. लुवणेच्या दिसा कितें जाता तेंच जाता. आमच्या आतां गमनाक येवना. आतां पळय हांगा भितरली पळय कोणी रितीर जाली वय मू हांगा जाला गी ना नेर काडूंक अवकाश मेळ्ळा गी ना. कितें आसो न्हू जो आमच्या पयलीं आतां गोवा मदें आसलो नेर आनी कितें तुका आनी फोळ दिवंक सोडिना तें काडूंक अवकाश मेळ्ळा गी ना. आतां वो ओमतलो कोण मुखार एका 33 36 to 43 एका अद्या ओपारे अर्थ वडोला सांगलें सोडोवन सांगतलो नेंगे ह्या शिसांक ताका समजूंक ना. देखून शीस वरविंगड वेतात आनी सारतात जेजूक ऐका. तितल्यार लोकांक दट्टस जेजूय आपल्या घरा गेलो. तवळ ताची शीस ताचे सरशी येवन शेतांतल्या नेराची ओपार आमकां सोडोवन सांग म्हणून विचारी लागली. तशें म्हणटा न्हू काल एका भावान म्हाका जोचे पयलें पत्ता 5 आनी वळ 6 आणि 7 तांत बरयलां न्ही तें वाचून काडा. हाजो अर्थ कितें फादर म्हणून एका भावान म्हाका काल इसान मेसेज घाल्या. ऐका 1 John chapter 5 verse 6 and 7. होतो उदका आनी रक्ता उदेशी आयलोलो जेजू क्रिस्त उदका उदेशी मात्र न्ही. उदक म्हळ्यार कितें फादर, रगत म्हळ्यार कितें फादर, ह्यो 3 साक्षो म्हळ्यार कितें फादर म्हणून काल एका भावान म्हाका एक सवाल धाडला. मागीर हांवें सांगलें हाजी बरी गुंडायन हांवें शिकोवन दिल्या. हांव मागीर तें वाचप खंयच्या दिसा आयलां मागीर सोदून काडलें. हांव 9 तारखेर जानेवारीच्या 9 तारखेर शुक्रारा दिसेन वाचप आसलें. गुंडायन तो अर्थ दिला ती शिकोवन ताका मागीर धाडली. आयकल्या उपरांत थँक्यू फादर. हांगा शीस तांकां समजना नासलेल्या वेळार जेजू अशें येतात आनी म्हणटात शेतांतल्या नेराची ओपार आमकां सोडोवन सांग. ओपार शेत आमचें शेत ना, आमचें कहलें तोटी ना, आमी आसलें आमकां झाड हांवें सांडल्यात, दोनी सांडल्यात, बापायक सांडला, सगळें सांगलां. हें शेत खंय जावन आयिल्लें, तोट खंय जावन आयिल्लें. पळया न्ही दिल्ले ओपारी वास्तवीक वय मू तोटा विशांत या कितें शेता विशांत या झाडां विशांत वय मू. पूण लक्ती केल्यात कोणाक, लक्ती केल्यात कोणाक, सरी केल्यात कोणाक, ताजो सारांश कितें, संदेश कितें. आज ओपारी सगळ्यांक कळीत आसा ती ओपार वापरल्या कित्याक, कित्याक वापरल्या ती ओपार. आतां ऐका मुखार जेजू तांकां जाप दिवन म्हणालो बरें बी ओमता तो मनशा पूत. तुमचें तें ओंपलां तें बरें बी, जिविताचें बी, शांती हाडचें बी, संतोश हाडचें बी, मोग हाडचें बी, जानवें हाडचें बी, तुमचें तें सकत हाडचें बी, तुमचें तें धैर्य हाडचें बी, तें ओंपलां कोणें तो मनशापूत जेजू न्हू. शेत म्हळ्यार हो संसार. शेत म्हळ्यार हो संसार, संसारी जिवीत. बरें बी म्हळ्यार राज्याची भुरगीं. बरें बी म्हळ्यार देवाची भुरगीं. आणि नेर म्हळ्यार सैतानाची पिळगी. नेर म्हळ्यार सैतानाची भुरगीं. देखून हांवें तुमकां दैत्य दाखले दिले. तुमची भुरगीं फाट जाल्यात कित्याक ह्या नेरा वरवीं, तांच्या इश्टागाती वरवीं. परच्या एका मंगळारच्या मागण्यांत 2 हप्त्या पयलें आवय दोगी रोडोन मागतात. पुताक बरें काम आसा पूण आमकां येना, तो आसा भायल्या गांवांत आसा, वायटाक सांपडला, सिगरेट वाडटा, बियर पियेता, इश्टा सांगात आसा, मागणें ना ताका, म्हणजे आयकना तो, रोडोन मागता वय. आनी तिणें मागल्या प्रमाण एकल्या वय तक्षणां मागूंक लागली. मुजोय पूत तशेंच बरें शिकल्यात दोगी. एकल्यान सगळें फोर्जरी करून परत ताच्या नांवार केलां. आनी एकलो एका व्हडल्या कॉलेजीन शिकयतालो, बरें शिकला पूण आज पियोन घरा पडला. पळया न्ही एक गांव हें पळया. हांगा विनोनीच्या मागण्या वेळार जायते तेसांव येतात आमकां, नांव बरें मात्र. आज भुरगीं आड वाटे गेल्यांत. हांव तुमकां सत्राय दिता. ज्या याजकांनी या धर्मभयण्यांनी इस्कालां सुरू केल्लीं, ह्या हॉस्पिटलां सुरू केल्लीं, ह्या क्लिनिकां सुरू केल्लीं, वेगीच तांकां इस्कालां बंद करचें पडटलें, हॉस्पिटलां बंद करचीं पडटलें आनी जायते आश्रय म्हळ्यार वृद्धाश्रमां तांणी सुरू करचें पडटलें. कित्याक तांणीच शिकयल्लीं भुरगीं तांच्या सावय बापायक आतां या कितें म्हणटात वृद्धाश्रमांत हाडून दवरतलीं. देखून आतां हें बिजनेस जातलें तुमचें, शिकोवचें बिजनेस. तांकां कॉलेजींत तांकां आनी खंयचें पुराय मेडिकल म्हणून इंजिनियरींग म्हणून शिकोवन तुमी शिकयलां पळय, तें पुराय शिकप तांकां कितें जातलें,
तुमकां बिझनेस जातलें हें शिकयतना बिझनेस मात्र न्ही आतां तुमचे बिझनेस मुखार सून व्हरूंक तें तुमकां वाट दाखयतले. आमच्या आवय बापायक आतां वृद्धाश्रमांत होम फॉर दी एज्ड दवरूंक ती सुरू करा म्हणून जायत्यांनी सुरू केल्यात आनी जायतीं सुरू जातलीं. वय गिरेंगी पळया जायतीं सुरू जातलीं. आनी कोण सुरू करतलीं? कोण हें पळय शिकोवन पळय भायर धाडलां उद्द्यार पावल्यात तिनच तांच्या आवय बापाय खातीर आतां हे आश्रय सोदतलीं. त्या दाळा जायतीं आश्रय हांगा आमचे बरे आसतले. हे उतार सत वय गिरेंगी पळया. बिझनेस कशें म्हळ्यार मेडिकलांत वखदां तयार करतात. कित्याक? पिडा गूण करूंक न्ही, पिडा येवच्या बरी करूंक. साहित्यांक तुमकां कळीत ना जायतीं वखदां आसात तुमची पिडा गुण करच्या खातीर न्ही. एक पिडा ल्हानशी पिडा गूण करून व्हडली पिडा तुमचे थंय हाडून त्या आस्पत्रेक तुमकां धाडूंक थंय बिझनेस जावंक. पोर एका व्हडल्या ऑफिसरान सांगलां पिडेस्त जाल्यार तुमी ही खंयच्याच आस्पत्रेक वचनाकात म्हणून. आनी जायते फावटी तुमकां सांगलां हे 3 जागे आमी चुकयचे. खंयचे जाणात गे तुमी? एक आस्पत्र आनी एक कोर्ट आनी एक पुलीस स्टेशन. ते लुटूंकूच तयार केल्यात. ते लुटूंकूच तयार केल्यात. देखून आज भाव भयणीनो हें घडटा. दुस्मान येवन कितें करता? कोण तो दुस्मान? नेर बरें बी ओमता तो मनशापूत. शेत म्हळ्यार हो संवसार. बरें बी म्हळ्यार राज्याची भुरगीं. देखून हांकां कितले फावटी भोवमान सांगलें तुमच्या भुरग्यांक ल्हानतावनूच देवाची वळख द्या. देव बिरान तांकां वागया. संवसारी शिकप नातल्यार म्हणून तांणी वचून भायर वचून जोडून तुमकां पोसूंक खंडिती पोसची नात. कित्याक तांणी जोडून तांकांच पावचे ना भोवंक, संवसार भोवंक, पाट्ट्यो करूंक, तांच्यो मर्ज्यो करूंक, ह्या जायते बरें जाय जाल्यार तांकां खावंक पिवंक न्हेसोंक तांणी जोडून तें तांकांच पावचे ना भाव भयणी. तुमी हांगा पेज आनी नीस आनी चटणी खावन तरी तुमी दोशी आसात पूण तांकां जोडुल्ले पयशे वय की न्ही पळय. आतां एकल्याचे खासदारां कितले लाखांनी खर्चितात पळया. सत्राय भाव भयणी सत्राय. घराच्या पयलें भाव हांवें सांगिल्लें तुमकां उडास आसा न्ही. ते एक पूत आसले एकलो इंजिनियर जालो एकलो धाकटो जालो एकलो मात कांयच शिकनासतना घरात रावलो वय मू. हो बो कोणी घेवन म्हळ्यार तुजे 2 पूत शिकल्यात गे तुमचे भाग म्हणटाना आवय बापूय म्हणाले की भाग कालें तो शिकला वय शिकला पूण ताका दोगांयकी आमकां दोगांयकी पोसता वो घरा आसलो शिकनातलो म्हणून. भाव भयणीन आनी कितें कितें जावंक आसा. बरें पयलें सांगलां तिमोथीच्या 2 पत्रांत वचून 3 ऐका निमाणे दीस कशे जातले म्हणून. 2 Timothy chapter 3 verse 1. इतले सदांच उगडास दवरा. शेवटीच्या काळार विशेष कष्ट आनी अडचणेचे दीस येतले. विशेष कष्ट येतले खंय, अडचणेचे दीस येतले खंय. तवळ मनीस जातले स्वार्थी आनी दुडवाक लबधल्ले, गर्वी, हंकारी आनी हेरांची निंदा करतले. एवढी दुडवाक लाभल्या उपरांत तेंत भाव भयणीन आज कितले जाण आज भाव भयणीन आडवाटेक गेल्यात. खारान कितें दुस्मानान येवन तांच्या जिवितांत नेर चड ओंपल्या आनी देवाचे उतार ओंपूंक अवकाशच मेळोना. पुरो नेरत नेर संवसारी जिवितांत संवसारी शिकाप जोडुल्ल्यांच्या जिवितांत दिसतात नेर. मुखार वास. नेर ओंपलोलो दुस्मान देवसार लुवण म्हळ्यार संवसाराचो अंत आनी लुवन तेलेस देवदूत. तेका लुवण आसा भाव भयणीनो, लुवण आसा. जेजून सांगून हांगे ते निमाणे जट्टींत मॅथ्यू chapter 25 आनी वर्स थंय केन्ना ते वाचते निमाणी जट्टी गी मॅथ्यू 25 सर पर्स जांची थंय तान वाच
31 आता मनशापूत सगळ्या देवदूता सांगाता आपले महिमेन येतस आपले वैभवाच्या सिंहासनार बसतलो आणि सोमेस्त परसा ताचे समोर जमो जातल्यो. हां सोमेस्त सगळ्यांकी जमो जावंक आसा. लुवन आसा भाव म्हण संवसारची लुवन आसा. आनी कोण लुवतात? देवदूत लुवतात. आनी लुवतले कोण? वडोल वाचले आणि लुवतलेस देवदूत. देवदूत देखून जशी एकठांय करून उज्यांतला असतात तशेंच घडतले संवसाराच्या अंत काळार. मनशापूत आपल्या दुतांक धाडटलो आणि ते ताच्या राजान पातका कोट्टेल्या सकटांक आणि कोटेपण आदारतेल्या सोमेस्तांक एकठांय करतले आणि उज्याच्या आकट्यांत उडयतले. नेर सगळं उज्याच्या आकट्यांत. कारण फोल्ड दितले बऱ्या सुवातेर पडून फोल्ड दितले. तवळ नितिवंत आपल्या बापाच्या राजान येया ते या तुम्ही विसरून काढल्यान बघा तुम्ही संत म्हज्या तयार केला तुमकां वर्त्या संतोष अधीन दिला तुमच्या वर्ताच्या. नितिवंत वेतले नितिवंत आपल्या बापाच्या राजान सूर्याबरी पर जळटले. बापाच्या राजांत वेतले कोण हांगा आसतनाच कोणे राज जोडला तांकां. ते उतार पडुल्लें वडो सांगलें म्हणून राजाची ओपार वय की न्ही आतां पाटी वस आयच्या शुभ वर्तमानेक निमाण वाचल्या उपरांत मागीर मुखार वास फोल्ड जाता लूण एक तयार पिकतस ते लूण एक तयार जाला देखून तो कोयती घालता. वास मुखार सस्वाची ओपार. तो म्हणा लागलो देवाचे राज आमी कित्याक सरी करियेत वा खंयची ओपार दिवन आमी ते चित्रावियेत. परतून देवाच्या राजा विशयांत एकच पटी सगळे राज आनी तुका दिना भाव भयण. आतां तुवें आनी हांवें ह्या सर्गीचे राज जोडला एकच पटी येवन जोडला गे. कितलो वेळ कितली वर्सां लागल्यांत. कितल्या देवाचे उतर वाचलां नियाळ केला आयकला मात्र न्ही ते सद्मून मानून घेतलां. त्या देवाच्या उतराचेर आमचें जिवीत बांदून हाडलां. एकच पटी देवाचे राज तुज्या आनी म्हजें आमचें जायना. सासवाच्या बियाक ते सरी केला आनी कशें कितें म्हणटा जेजू ते सासवाच्या बिया बरी म्हणयेत मातयेंत ओंपुल्ल्या वेळार ते बुंत रोयलेल्या. तुका आयको मेळटा ते ल्हान देवाचे उतार हे आयकतना आमकां काले म्हणटात हें सोंपें काले म्हणटात आयकलां. ते ल्हानशे सासवाच्या बिया बरी पूण ते तुजे थंय किरला जाता जाल्यार बावार्थ उत्पन्न जाता जाल्यार तो बावार्थ दीस वेता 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 वेताना जड वाडयल्या बरी वाडटा जाल्यार कशें पयलें पालवी आयली कणस आयली मागीर दाणी जाल्ल्या बरी त्या भावार्था वरवीं सगळें तुजें जिवीत देवाच्या उतरा वरवीं फळां बरी जाता जाल्यार देवाच्या राज संवसारांत आसतना तुवें जोडलां जाल्यार. आनी ह्या जाग्यार तें राज जोडचे खातीर तुमकां अशें आमी तयार करचें. मेल्ल्या उपरांत देवाचें राज न्ही. राज संवसारांत आसतनाच आमकां देवाचें उतर प्राप्त जाताना आमी कशीं आसलें एक गडी उडास करा. आसलो गी मोग आमचें थंय आसलें गी शांती आसलें गी समाधान आसलें गी संतोश आसलें गी जानवाय आसलें गी आमकां धैर्य आसलें गी आमकां बळ आसलें गी आमचें थंय देणी आसलें गी आमचें थंय पवित्र आत्म्याची फळां खंयची तरी आसलें गी आमचें थंय सोंसणिकाय या दयाळाय मोवाळाय आसली. आज आसा जाल्यार ते वाडत वेता जाल्यार कशें हाजो अर्थ कितें? देवाचें उतर आयकल्ल्या वरवीं देवाचें उतर आयकल्ल्या वरवीं सोंसणिकाय दयाळाय मोवाळाय मातनी सादेपण बळेपण भक्तीपण देवासपण मनशापण सगळें बरेंपण पवित्रपण भाग्यवंतपण तिका फळ दितले म्हण अशें हें फळ दिसून येचें. देखून विनोच्या मागण्यांत जायते जाण आनी कितें आसलें उस्तून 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 पळयतात. काकूळ मागतना आनी कितें आसा ह्या हप्त्यांत कितें म्हणी खंयच्या रितीन चुकोवन चिंतनानी गी शब्दांनी करण्यान गी दिश्टीन गी आयकून गी एका करण्यानी गी. देखून हांवें व्हडलो सांगलें न्ही की एकच पटी वाडना. कशें सवयो पळय सवयार पडटा न्ही गी कशें जाता सवयो. सिराकाच्या बुकांत अवस्वत 23 वळ 12 आनी 13 एका सिराक चॅप्टर 23 वर्स 12-13 एका जिन्साचे उलोवणें आसा आनी ते मरणाक सर करूं येत. जाकोबाच्या वारिसा मदें तें आसचें न्हय. उलोवणें सुरू जाता कोणाक सांगता मेळोन आमी सुरू उलोवन आतां साबारपटी उलयता सांगता मेळटना एकल्यान आनी एकल्या आसयचें जाल्यार आनी एकलो ताज्या वरवीं चड बुदवून तो आसयता आनी आसोवच्या खातीर कितेंय तो उलयता. साबारपटी हेरांक आसोवच्या खातीर हे पळय आसयतले आहात पळय
ते कशेय आसोंक पळयतात, ते खालें करणी आसयतात, खंयच्या मट्टाक वचोंक ते तयार आसात. आनी कितें जाता, आनी एकलो ताजे वनी बरें हांवें आसयचें, ताजे वनी बरें हांवें हेरांक आकर्शीत करीचें म्हणून. मुखार कितें जाता 13वी ओळ, हलकी आणि पोसडी उतरां वापरची सवय करिनाका. सवय संवसारी मनशा मदें कसली सवय आसा पळया. हलकी उतरां, सडील उतरां, पोसडी उतरां, देखून हांवें तें केलां, वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकोंक सोडनाका, मेळ्ळें करूंक दिनाका, सांबाळ तूं म्हाका, वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकोंक सोडनाका, मेळ्ळें उलोवंक करनाका, बाळ तूं म्हाका, बरें करूंक हर एक दिसा उजवाड दी म्हाका, आनी खुशी तुजी स्विकार करूंक जानवाय दी म्हाका, बरें करूंक हर एक दिसा उजवाड दी म्हाका, आनी खुशी तुजी स्विकार करूंक जानवाय दी. एफेस घरां बरोवणी सा पौल कितें सांगता ऐका, अवस्वर 5 आनी वळ 3 तावन ऐका, अवस्वर 5 आनी वळ 3 तावन, एफिजियन चॅप्टर 5 वर्स 3-2. देवाची भुरगीं म्हणलेल्या तुमचे मध्ये. देवाची भुरगीं, आतां देवाचें उतर आमचें तें इतलें रोमलां वय जाल्यार, तें जड जालां, पालवीस जावन, कणस जावन, दानी जावन तेंचें भरलां जाल्यार देवाचें उतर आमकां सत्राय दिता. कितें ती? व्यभिचार, देवाची भुरगीं म्हणचे तुमचे मदें व्यभिचार, कसली नापसंद साल, नापसंद साल वा अपस्वार्थ, या आपस्वार्थ, आमची सावळी पर्यंत आसा म्हूण सावळी पर्यंत आसा म्हणून आयकोंक मेळना जावं. हां, सावळी सयत आसूंक न्हू जमटा. हलकी उतरां, हलकी उतरां, सदील उलोवणे, सदील उलोवणे, दोड्या अर्थाची तारीफ, दोड्या अर्थाची तारीफ, असले सकट तुमकां साजले न्हू. एका काळार आमी संवसारचे जावन असं येत आसले आमच्या रेकल्याच्या तोंडांत. पोसडें बुरशें बासकळ आनी कितें नाका जाल्लें, आनी आमी चिंताले हें उलयतना आमी एकामेका बारी आनी हिरो म्हणून. हें आसोंक नजो म्हणटा, आनी कितें आसूं नजो, हे सगळे सोड देवाकार स्तुती करा. बदलाक पळय आतां पळया, देवाच्या उतर बऱ्या जाग्यार पडल्या उपरांत आतां आमकां कितें करूंक जाय, चड आनी चड आमकां अर्कां स्तुती करूंक जाय वय. मग आमकां देवाचें उतर आयकूंक जाय वय की न्ही. आतां कितले जाण तुमी, आतां जायते लोक संवसारी लोक संवसारांत खंय प्रोग्राम आसा, खंय दाबाजो आसा, खंय संभ्रम आसा, खंय ते अवकाश आसा दावता वय. मग पूण हांगा आसलें तुमी कित्याक हांगा येयल्यात? ह्या परिसरांत ह्या परिस्थितींत आसतना हांगा आमी सांगात आसतना आमी पथकान पडोवंक अवकाश आसा सांगा. ह्या वायट चिंतूंक अवकाश आसा, वायट उलोवंक अवकाश आसा. देखून जितलो काळ मागीर तुमकां आयको मेळटलें दावीद कित्याक पथकांत पडलो, मागीर तो कित्याक आनी मुखार फाता करूं नजो कित्याक तो म्हणटा म्हज्या सरस्वतीच्या मंदिरांत रावूंक कित्याक तो अशें येता. आनी कितें आनी कितें व्यभिचार वा पोसडेपण आदारतेल्यांक, तशेंच कोट्या अतुरायांक लबधरल्यांक, कोटी आतुराय एक तराची बोंब्या पुजा क्रिस्ताच्या आनी देवाच्या राजांत वांटो मेळचो ना म्हूण तुमी जाणा जाय. ना, ते राज जोडूंक जायना. हें बुरशें कान घेवन, हें बुरशीं चिंतना कान घेवन, उलोवणें कान घेवन, आमच्यो सवय कान घेवन आमकां देवाच्या राज संवसारांत जोडूंक जायना. सांगात वचना भावा भयणी. तुजें मन नितळ आसा जाल्यार, अंतस्कर नितळ आसा, काळीज नितळ आसा जाल्यार, तुजी दिश नितळ आसा, त्या दाळ मातूय म्हण येता हांव देवाच्या राजांत आसा, ताज्या आजारपणांत आसा, ताज्या पवित्रपणांत आसा, ताज्या भाग्यवंतपणांत आसा, ताज्या उजवाडांत आसा. कालच्या दिसा तुमी आयकलां जावं बरो, तुमी जावन आसात पृथ्वी असो, तुमी जावन संवसाराचो उजवाड. उजवाड दिवो पेटोवन कलशे बंदा दवरतात की दिव टोवनेर दवरतात. त्याच प्रमाणे मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 15-16 वास. मॅथ्यू 5:15-16. कोणी मुनीस दिवो पेटोवन कळशी बंदा दवरिना, बगार बगार घरांत असलेल्या सुमेस्तांक उजवाड जायचो, उजवाड जायचो, दिव टोनेर दवरता, दिव टोनेर दवरता. तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळू, ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो तुमचो उजवाड परजळ. आमी उजवाडांत आसा जाल्यार उजवाडाक साक्ष जावन जियेता जाल्यार बरी कर्ण आमी जियेता तुमचे बऱ्यो करण्यो. ऐका 16वी वळ, तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं आनी तुमच्या सर्गेच्या बापाक महिमा दिवं. बऱ्यो करण्यो म्हळ्यार बरें फळ, बरें उतार बरें फळ, बरी दिश्ट कितें म्हणटा बरें फळ, बरीं उतरां बरें फळ, बरी साल बरें फळ, बरें नडतें बरें फळ, सोंसणीकाय बरें फळ. पळयता तुमी फळां वाचल्यान म्हण तुमी मोग बरें फळ, मागीर शांती दाळे मोहळे बरें फळ, सवकसाय स्वनियंत्रण स्वदमन.
देखून देवाचें उतर कितलें तुजें तें म्हजें तें आमचें तें येवन तें रोंबलां हां त्या वरी तुजें तें बरेंपण आयलां तें तुज्या सालीन तें दिसून येता. वडोल जुदाच्या हातूंत पत्रांती बाबा विक्रमान ते आमकां काडून दिलां आवस्वारी एकच आसा 18 तो न्ही का देखून 17 दिल्या थंय जुदा आनी 17 दिल्या 18 तो 24 पर्यंत वास 24. अंतिम काळार आपल्यास वायट वाटण्याप्रमाणे चलचे आणि केळकुळां करचे मनीस आसतले. पळय तुज्या भोंवतणी कितले आतां तेंच कसले मनीस आसतले परत्यान वास. अंतिम काळार आपल्यास वायट वाटण्याप्रमाणे चलचे तांच्यास वायट वडण्याप्रमाणे चलचे आणि केळकुळां करचे मनीस आसतले. केळकुळां सगळो संवसार पातकांत आसा सगळो संवसार पियोन मजा मारन आसा नंगा नाच करन आसा आनी तुमी कळले मागणे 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 म्हणटात म्हणून तुमकां तुमची केळकुळां करचे जायते आसात. हें आतां जावन आसा आनी म्हणून तांणी तुमकां सांगून दिलां हे मनीस तंड पंगड करतले आपल्या सैमीक वटण्याप्रमाणे चलतले. हय तंड पंगड करतले. देवसाचें कामच हाजे पयलीं तुमकां 17 दिलें पंगड करचे जेन्ना तुका विंगड केलें आतां तुमची कुटुंबां देसवड जालें जाल्यार देवसारान तें हें केलें. जेजून कितें सांगलें आवय दुवे विरोध बापय पुता विरोध पूत आनी जावनच आसा आतां आवय बापय मागण्यांत आसात भुरगीं सैतानाच्या हातांत आसात. हें जावनच आसा भाव भयणी तुमी रडटात वय तुमी कंत काडटात वय तुमच्या हातान ना. ह्या भावान म्हाका मॅसेज घाल्या आनी तुमी ताका बरो करा सारको करा म्हणून. वास मुखार. आनी आत्मीक समजणी नासतना जियेतले. जायते लोक आत्मीक समजणी ना. काल ती 4 जाणां आयिल्लीं आत्मीक समजणी ना तांकां आनी सगळें आज रितीर आसा फाल्यां रितीर आसा आमचे अशे वस्तू रितीर आसात. आत्मीक समजणी ना तांकां खाली त्या जाग्यार गेलो हांव घालें वचून कितें जालें लोकांची खेट पळयली कितें जालें. पूण हांगा तशें न्ही तुमकां आत्मीक वाडावळ सरस्वराच्या एकवटांत आसूंक उजवाडांत चलोंक मात न्ही ताच्या महिमेन भागीदार जावंक हें खंय सर मेळना तुका ह्या म्हाका आमकां. आनी पूण तुमी मोगाचे न्हू तुमी मोगाचे न्हू तुमच्या भोव पवित्र बाबार्थाचेर तुमचे जिवीत बांदून हाडा. उबा वार्थ कसो उत्पन्न जाता तुका आनी म्हाका आमकां बरें फळ कशें दिता आमी देवाच्या वय देखून चड आनी चड देवाचें उतर आमी आयकत आसतना वाचतना परत आमी नियाळ करतना ह्या तुमकां समजना जाल्यार वडोल सांगलें न्ही जेन्ना शिसांक समजोना ते कितें करतले वरें विंगड ती ओळ वासायच्या शुभ वर्तमानांत मागीर वास मुखार सासवाची जाल्ल्या उपरांत सकला वास 20 ना 34 ओपारी विणे तो तांचे लागीं उलयना. ओपारी विणे तो तांचे लागीं उलयनातलो तरी पूण आपल्या शिसांक विंगड कर. आपल्या शिसांक विंगड कर न्ही सक्कड तो सोडून सांगता. कित्याक शिसांक मात विंगड आपोवन सांगतलो शिसांक तर कळीत ना जाल्यार मागीर ते हेरांक कशें कळीत करतले. लोकांक ओपाऱ्यांनी वळय लोक ओपारी मात काण घेवन वतलो ही ओपार सांगली ही काणी सांगली वो जोक सांगलो वय मग पूण शिसांक कित्याक ती ओपार वापारली कित्याक तो दाखलो वापरलो कित्याक ते कंतार वापरलें कित्याक ती साक्स वापरली म्हणलें तो दाखयतलो. हांगा 7 जाणांक जावं बरें आतां 7 दाखल्यान आज दिले तुमकां तुमी दाखले मात ठोको ताजे विशयांत कोणा विशयांत म्हणल्यार तुमची चिंता बसा जाल्यार सारकें न्ही. ते दाखले कित्याक हांवें दिल्ले गे म्हळ्यार आमचे तकले सोमा करूंक. एक वेळ येतलो आमी तसल्या परिस्थितीन पडटले पडच्या पयलें 17 तुमच्या हातान नात. साबार कडेन आमी आतां मंगळारच्या मागण्या वेळार उक्त्यान मागतात कित्याक आज तांकां कळीत जालां आमचे बरी तांणी जेजूक वळखचें आमचे बरी बापाक तांणी वळखचें आमचे बरी देवाच्या उतरा मुखांत सता मिस्तर गुट्ट तांकां कळीत जाचें आमचे बरी तांकां आज आमी जोडलें जिवीत तांणी जोडी जावन पुता खातीर दुवे खातीर जाम्या खातीर सुने खातीर नात्रां खातीर आज उक्त्यान मागोवन आसात. हांगा विनवण्याच्या मागण्या वेळार मागोवन आसात. आमच्या मंगळारच्या मागण्या वेळार आमी एक कडेन सांगाता मेळटना 20-25 जाणां उरणे म्हळ्यार 15 जाणां तरी सांगाता मेळटा. आनी तो संतोष म्हळ्यार त्या भावां खातीर भयणी खातीर मात्र न्ही संतोष मात्र न्ही तांचे एकल्याचे कश्ट आयकतना आमचे खाळ जांगा दुखतात. पर आमी मागण्या गेल्या कहाली
आवय मागता पुताक राव रे पुता सांगाता म्हणून मागेर ना म्हाका कॉलेजीक वचूंक वचा म्हणून गेलो मात्र न्ही सांजे तेता वयर म्हाका फोन करून सांगलें आयलो फादर आनी मागण्याक ताका वेळ नातलो कॉलेजी वचूंक ताका जाय आसलें अटेंडन्स चुकता म्हणून आयलो तक्षण बायसन गेलो इश्टा सांगाता कारकोळ पावलो म्हणून. कितें करचें आनी रडोन कांय फायदो ना बाबा. वेचीक पुताक वचूंक सोडलें की ना वय मू वेचीक पुताक आमी वाचता लुकास वंजेला 15 वळी 11 तो न्हू ऐका लूक चॅप्टर 15 वर्स 11 तो न्हू 13 मसा मात पुरो 3 तोळी उपरांत तो सांगी लागलो एकल्या मनशाक दोग पूत आसले. एका मनशाक दोग पूत आसले. दोगी पूत धाकटोय पूत व्हडलोय पूत घरांतून भायर वेता आमचा दोगी पूत. पूण ताचे उपरांत कितें जाता तांचे मदल्या धाकट्यान आपल्या बापाय लागीं अशें म्हणलें. धाकटो उपराटलो व्हडलो न्ही दोगी पूत धाकटो उपराटलो आनी कितें म्हणालो बाबा म्हज्या वांट्याक येवसो आस्तीचो हिस्सो म्हाका दी. आनी बापायन तांकां आस्त वांटून दिली. 6 दीस गेले नान धाकट्या पुतान आपल्या आस्त बदीक पुरा विकलें. वय तुजो वांटो दिलो तो वन गेलो सगळी आस्त बदीक विकलें दुडू घेवन मेळ्ळलो दुडू घेवन तो पयशिल्या गावाक भायर सन गेलो. उपरांत मस्तेन जियोन ताणें दुडू पुरा विबाड केलो. मस्तेन जियेलो इश्टा सांगाता जियेलो खालवंता सांगाता जियेलो वेश्ये सांगाता जियेलो. बापय गेलो की ताच्या फाटल्यान बापय ताच्या फाटल्यान गेले. बापायन वचूंक सोडलो आनी जायते सांगता आवय बाबा कितली बेजार जाता सोडा दुकरां सांगाता पडोवंक की सोडा खावंक की सोडा दुकरां सांगाता जियेत आसतना ताका कितें जालें 17वी वळ शेकी ताका भूत ते दाळा ताका या तिका तुज्या भुरग्याक पुताक या दुवेक भूत येतली आनी आपणा इतल्याक तो म्हणालो आनी ते दाळा ते म्हणटले वेळ उतरतलो पूण हाज्या पयलें सांगलें कोणी बुडला जाल्यार तक्षण तूं उडा नाका तुकाय बुडयता ताका बुडोवंक सोड परतून बुडोवंक सोड तिसऱ्या फावटी वयर येताना मात तूं उड आनी ताका वयर काड. 2 परी बुडाचे 2 परी बुडोवन उदक पियेचे उदक पिवन आकला सांगताने मागीर हात वयर करीचे हात वयर करतना वय मू अर्थ कितें सरेंडर त्या दळा तूं वयर काड. एकच सावकास वेचीक पुताक जाल्लें तेंच शेकी ताका बूद आयली आनी आपणा इतल्याक तो म्हणालो म्हज्या बापयच्या घरांत कितलेशे सांबाळाचे मनीस दोशी खावन जेवन आसात. कितलो वोपाऱ्यो कित्याक जेजून दिल्यात तुका आनी म्हाका आमकां 17 दिवंक भाव भयणीनो. आज हांव कसो पडलो कोणाच्या आयकोन पडलो येव कशी पडली कोणाच्या आयकोन पडली कितले धाकले नात आमकां. सामसांव कित्याक पडलो कोणाक आशेवण्या कोणाक सत मानून पडलो. देखून हा सबार आसात सबार धाकले दावीद कित्याक पडलो ह्या दाविदाक आयकुया आयच्या पयल्या तूं वचपांत सामुएलचें 2 पुस्तक 11 वळी 51. वर्साच्या वसंत काळार राय झुजाक वेतात त्या समयार दाविदान जोवाबाक आपल्या सेवकां आनी इस्रायलाच्या सगळ्या सैन्या सवे धाडलो. पळया सगळ्यांक धाडटा वो एकलो रावता. देखून हांवें सांगलें तुमकां जेन्ना तूं एकसुरो आसाय तुका सर्ताच्यो वडण्यो आसात. तूं एकलो आसतना जर तर तूं हान्ना बरी मंदिरान नाय आनी तूं एकलो आसतना जर तर सिमा बरी तूं मंदिरान नाय या अन्ना बरी 84 वर्सांची अन्ना बरी तूं मंदिरान नाय तूं दाविदा बरी माळयेर भोंवताय माळयेर वचना जाल्यार म्हणे तुज्या मोबायलार भोंवताय मोबायलार ना जाल्यार तुज्या तुका म्हणटा ऑनलायनीर घे आनी खंय तूं भोंवताय तुज्या तूं चाटान घे कालें चीट चाटान घे फेसबूक घे आनी कालें इंस्टाग्राम खंय आनी खंयचे ग्राम पुराय आनी घे ही पुराय जाळ हा भाव म्हयने सैतानाची जाळ व्हॉट्सॲपनींग पुरा सांगता तो तुका इंस्टाग्राम पुराय तुका या फेसबूक जायते ऐकलो आसतना जेजू कडेन उलय हेरा सांगता आसतना हें सगळें ते सांगिल्लें हांवें
एकलो आसतना तुका कांय ना एकच मागणें कर ना देवाचें उतर वाच ना जाल्यार तुका देणें आसा जाल्यार गायन कर ना तुका देणें आसा जाल्यार कामाना बरें तुका देणें आसा जाल्यार संगीतांत संगीत खेळ तुका देणें आसा जाल्यार कंतारा घड तुका देणें आसा जाल्यार एक शिकोवन तयार कर तुका देणें आसा जाल्यार जावं पळय एक मागणें तयार कर. आज तुमची क्रिएटिविटी म्हाका कोणाची दिसून येना. ह्या वाड्यावाळ्यांत क्रिएटिविटी म्हणटा आमी. क्रिएटिविटी म्हळ्यार समज देवाच्या उतरावर येते देवाचे उतार हेरांक समजूच्या रितीन आमी कशी दिवेत गायना रुपार दिवेत गी कंतारा रुपार दिवेत गी कवना रुपार दिवेत गी या साक्षी रुपार दिवेत गी या म्हज्या भावार्था रुपार दिवेत गी. तेन्ना माती वाडावळ म्हणचे आमी गड्या पिकल्या केळी बळ आमी वांटिल्ल्या बरी म्हणजे आत्मीक जिवीत वाडला देखून आज वंटा काले वंटा भावार्थ वंटा जनवाय वंटा सकत वंटा धैर्य वंटा मोग वंटा शांती वंटा हाका म्हणटात वाडावळ. आनी हांगा दावीद कितें करता एकलोच रावला उरला पाटी तांणी अम्मोनिताची देसवाट केली आनी राब्बा शाराक वेढो घालो. हय तांकां झुजाक धाडला. सभारपटी दादले घरा आसल्या तशें जाता. कोणी ना नाही घरा ताका पिवची सवय आसल्यार लोक ते करतात बसतात सकाळ तर सांज मुसारी बसतात. आनी बायल मनशां एक एकलींत आसल्यार फोनार बसल्यार हाजेर मोबायलार तर थंय भितर कुजनान दवरलें काले करपोन कालें ते आयदांनी करपोन करी जाल्यार हांकां खबर ना. तुमकां शॉक जावं का कालचे न्यूज जाल्यार तुमकां कोणाक बातें ना जाल्यार फॉरवर्ड करता. घो बायलां तांच्या रुतींत तांच्या कुडीच्यान तूं व्यस्त आसतना 2 वर्सांची 1 वर्साचे भुरगे रडोन तांकां डिस्टर्ब करता आनी बापायन वचून ताका मारजुशी मारला. हाज्या कुडीच्या दादोसकाय खातीर 1-2 वर्साच्या भुरग्याक ताणें मारन जुशी मारला. ते रडोन हाका अडकळ जाल्ल्याक खंय न्ही केरळांत तुमी पात्य ना जाल्यार तुमकां धाडटा न्यूज. कसलो काळ पळया. भाव म्हयनो आतां पयलींच्या वरनी आतां पातकां ओडचे वाटो जायत्यो आसात. पयले नातल्यो तितल्यो. पयले टी व्ही आसले गी तुमी सांगलें आयकलां मालगाड्यांक कल एंटरटेनमेंट आसलें. वेळार ती येतली सगळो दीस गामान बुडोन पुरासाने ती काम करताली बरें करून उदकान न्हाताली बरें जेवताली आनी न्हिदताली वय मू आनी सकाळीं बेगी उठताली वय की न्ही. तांकां कल एंटरटेनमेंट आसलें देखून तांकां भुरगीं मात जायतीं आसली. पूण असल्या भुरग्यांक बरें करून देवास्पणान भक्तीपणान मात्र न्ही सारक्या सता नेतीच्या वाटेन तांणी वाडयलां वागयलां आनी चलयलां. हांगा दावीद आमकां दाखोवन दिता तुजें एकसुरपण कशें तुका पत्का आवडटा आयका. पूण दावीद जेरुसलेमांत रावलो. एक दीस सांजेच्या वेळार दावीद आपले काटी वयलो उठोन रावळेराची माळयेर भोंवतालो. माळयेंत तावन ताका एक स्त्री नाताना दिश्टी तो पडली. माळयेक वसा नातलो जाल्यार तो पत्कान पडतोय सांगा. चिंतून पळया जर तर तो माळयेर पासय मारूंक वसा नातलो जाल्यार तो पत्कान पडतोय. देखून तसो दावीद कशें ताका बघता ताणें पाताक आदारल्या उपरांत बादसाबाक सांगता ताणें संभोकन मात न्ही उरियाक मागीर ताका तो 2 फावटी ट्राय करता प्रयत्न करता उरियाक फाटी आपोवन बायले सशीन धाडन ते गुरवार जालां ताचे वरवीं म्हूण दाखोवंक ते भुरगें उरियाचें म्हूण तें रुजू करूंक पूण उरिया घरांत वचना. म्हाका झुजाक धाडलो म्हजी जबाबदारी ती तुवें आपयलो देखून हांव आयलो तुजें जेवण जेव म्हणटाय तेंय जेवन तो थंयच रावलो 2 फावटी वचना. आनी त्या वरवीं कितें जाता आतां उरिया कळटा म्हूण ताकाच जेशी मारयता तो. मागीर ऐका तें ताच्या पयलें वाच. माळयेंत तावन ताका एक स्त्री नाताना दिश्टी पडली. ती भोव सुंदर आसली. दाविदान ते स्त्रिये विशीं खबर काडूंक लायली. ताका अशी खबर मेळ्ळी ती बातशेबा एलियामाची धूव आनी हित्ती तुरियाची बायल. खबर मेळ्ळी ताका. ताच्या पयलीं तो आशिल्लो पळयलें ताणें नाताली ती सुंदर आसली सोबीत आसली. कश्यो ओडण्यो येतात पळय तो पासय मारतालो देखून त्यो ओडण्यो ती आशा. आतां ताका ती आशा उपजाली कुडीची आशा उपजाली. आतां आमकां मागण्यांत आसल्या कसल्यो आशा उपजातात आमकां विचारीची.
खंयचे एक आमी हेज्या मोबायलार कितें एक पळयतना आमकां आशा गी, कितें एक रांदप पळयतना आमकां आशा गी, कोणी कितें न्हेसयल्लें पळोवन आमकां आशा गी, कोणी घाल्लें भांगर पळोवन आमकां आशा गी. आमचे ते आशा कसले उपजातात, कशे उपजातात. एक आशा उपजाली वय मू तो रूख ती ओळ वास आवास्वर 3 आनी ओळ 5 तावन मुखार एक तो रूख पळोवंक सोबीत दिसलो आनी ती ओळ वास स्त्रीक त्या रुखाची फळां खावंक रुचीक म्हूण खावंक रुचीक म्हणून दिसली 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 आनी तो रूख पळोवंक सोबीत आनी दिसली दिसली म्हळ्यार दोळ्यांक मोजा दिश्ट दी हें पळोवंक गी दोळ्यांक मोजा दिश्ट दी जिबेक मोजा कानाक मोजा मोनाक मोजा कसली दिश्ट सदांच तुजे दोळे तुजे दिश्ट तुजी नदर कोणाचेर नदर तुजी इजोचेर दवर म्हूण बेर्रान तुजी आज भाव भयणीनो जितलें तुमी कितें म्हणटात भायर वेचें या आनी कितें पळोवचें आनी कोणाक मेळचें तें तुमी खट करता तितलें तुमी सुरक्षीत. आनी जितलें बरें सांगलां शहराक वेचचें म्हळ्यार नाका. ह्या शहरांत असल्या मनशां सवय म्हाका कॉन्टॅक्ट नाका. तुमकां ते जावं पळय चिंता कित्याक म्हणून ना तांची चिंतापूच दुसरें तांचे घालें म्हणटा सालत दुसरें तांचें एटिट्यूडूच दुसरें. तुमचे दुबळे देखून तो अंतस्करणी दुर्बळे पाल्याचे शिकून तुमकां आयकूंक मेळटलें. तांचे जावं सर्गीचे दुर्बळ्यांचे सर्गीचे रास न्ही गिरेस्तांचे माट्ट गिरेस्तांचे कितें वाटलें तांचे दुसरें तांचो मनोभाव दुसरो तांची उलोवची रीतच दुसरी तांणी आशेवचें दुसरें तांणी करचें दुसरें. काल आयले सगळ्यां पैकी एक म्हणलें फादर तुमी आमच्या घरा भेट दिली सुमार वर्सां पयले माय आसली प्रायवन माय आसली म्हजो भाव आसलो ताका भुरगीं नासलें तुमी मागण्या 9 म्हयन्या भितर तुका बरें खबर येता म्हूण तुमी सांगलें 9 म्हयन्यांनीच ताका भुरग्याचें देणें मेळ्ळें हळू ताणें मागीर ताचें नांव सांगलें ताणें तुमकां मागीर थंय आसतना अशें कुमोकी केल्ली ती कुमोक केल्ली म्हणून आतां उडास आसा. हांवें केल्ली कुमोक मागोवन तांकां जी वळख दिल्ली ती तांकां उडास ना. आज साबार जाण म्हणटात आमी पयशे दिल्यात हें दिल्यात. साबार जाणां सांगलें आसा एकले येयल्ले ट्रिनिटी घरांत हांवें 1 लाख दिल्लो तुमकां हांव घेवन येवंक ना थंय हांवें पुराय हें करून दवरलां तयार करून दवरलां. ताचे उपरांत कोणी म्हाका पयशे दिता ये म्हळ्यार हांव खंय वचना जाणात गे तुमी. एकल्यान म्हाका थंय तांच्या ब्रह्मावरच्या एका भयणीन म्हाका फोन करून सांगलां इतले दवरल्यात फादर तुमकां तुमच्या हाका मिसावाक म्हणून येवन व्हरा म्हणून. हांवें सांगलें ना हें नांव हांव वचना हाडूंक. कितें वळखल्यार म्हाका सांगलें तुमी घरा येयल्यार हांव तुमच्या हाका मिसा ना म्हाका घरा वेची गरज ना म्हाका कोणा कडेन भीक मागची गरज ना म्हळ्यार. तुमी चिंता पुरो कोणी दिता म्हळ्यार तुमी धांवते आसल्यात. ते एक 10 रुपये न्ही 100 रुपये न्ही 1 लाख. ह्यो काणी न्ही हें सत कित्याक परमेश्वर जल्म आसता म्हाका इतले जाण मागीर ते विनवणी आसले विनवणेक आयली म्हाका बरें मागूंक येयलें. थोडी फुलां हाडलेली म्हाका फुलां न्ही गरजेची तुमीच म्हजीं फुलां तुमच्या 1000 पान म्हजीं फुलां तुमीच म्हजी काणीक म्हळ्यार जायत्या न्ही तुमी दिवची खंयची खाणीक न्ही काणीक तुमचे 1000 पान तुमचे भक्तीपण तुमचो भावार्थ म्हजी काणीक म्हळ्यार नाका जायते कितें सांगता म्हळ्यार प्रॅक्टिकली तुमी वसा इल्लें भोंवून वसा सिटी भितर भोंवून वसा सांजे भितर तुमी येवन तुमी बसून तिके चिंतून पळय खालें पळयलें कितें चिंतलें कितें नाशिल्लें कितें पुराय तुमी एकपटी नियाळ करा. आंगाच्या मागण्याचें देवाच्या उतरांचें पुराय वळोन वेता की ना म्हळ्यार 0 जाता की ना गे पळय. तेंचो फाटलो इतल्या वर्सां ना खंय सरी भोंवडी ना खंय सरी कोणा सांगता अशें खंयच्या की ना. कित्याक म्हळ्यार हांवें सांगलां तुमकां तो माळयेर गेलो देखून तो पथकान पडलो पूण तो सुदावीत कितें म्हणटा देवाळा गेलो देखून तो कुरपेंत उरलो. आमी वाचता हांव किर्तन 27:4 ऐका Psalm 27:4 सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता. आतां कितें मागता तो सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता तें सावत रेखता आनी पथकांत पडोवन नजो म्हणून हें सावत रेखता सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक ह्या फुडां उरल्या म्हज्या जिवितांत हांव कितें आशेता सर्वेस्पराच्या घरांत रावंक सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक.
देखून तो कीर्तन 84 वोल्ट दान सांगता गे ते नश्ट्यांच्या तंबात रावंक म्हाका नाका, नश्ट सांगता जिवंक म्हाका नाका. कशें बरयता पळय तो दावीद. एका पथकावरी तो शिकला, एका पथकावरी कितलें ताका लुकसाण जालां, कितलो नश्ट जाला, कितें ताणें होगडायलां ताका कळलां. देखून आतां कितें म्हणटा कीर्तन 84 आनी वोल्ट दा, तुज्या अंगणान काडसो एक आंगणांत रावंक तो खुशी व्हरता. दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसा प्रास चड नाका ताका संभ्रम नाका, आचारण नाका, दुसरे कडेन फाट्यो नाका ताका. तुज्या आंगणांत रावंक तो खुशी व्हरता. आनी नश्ट्यांच्या तंबांनी रावचे प्रास, नश्ट्यांच्या तंबांत रावंक ताका नाका. म्हज्या देवाच्या घरान हुबरा कडेन उबो रावचे चड म्हज्या बरें. सौम्याच्या घरांत हुंबरा कडेन रावंक मेळ्ळ्या रे पुरो म्हाका म्हणटा. हांव शेता रावंक सौम्या तुज्या गोपान, हांव त्रेकता आयकोंक धनिया तुज्या उतरां. ये सौम्या ये रावंक तूं ये म्हज्या काळजा, ये सौम्या ये रावंक तूं ये बिडार कर म्हज्या. ह्या दिसांनी म्हजी दाजोस काय, म्हजी मात्र न्ही, म्हणजे सांगता ह्या भावांची दाजोस का. आमकां पुरासानंत बघना खंय आतां आमी इतले पयसो वचोन आमी मागण्याक वेता म्हणून. पूण आमी सकयल सांगाता म्हणून 2-2 वरां या उण्णे म्हळ्यार 1 वर आमी सांगाता म्हणून मागतना ना पुरासान. वेळ गेल्लोच कळना. आतां अशें बघता की खाली मंगळारा मात्र न्ही, हर एक दिसा वचून मागण्याक कोणी आपयता, हर एक दिसा या म्हणल्यार बरी बघता. आतां शुक्रार शनिवार सोड न्हू, आयतार आतां ब्रेस्तार पण हर एक दिसा जाल्यार देखून ताजे मदें हांवें थोड्यांक बाबान सांगना हांव आसचो ना फादर, आमकां तो अवकाश ना. देखून हांव आयतारा गेलां. आयतार आमी सांगाता मेळ्ळ्या बाबा मॅक्सिमाच्या घरा, आयतार आमी सांगाता मेळ्ळ्या बाबा आमच्या लुईसाच्या घरा. कित्याक तो संतोषच दुसरोच. आणि ह्या हप्त्यांत आमची लिना बाय हांगा तिजें काम आदल्या दिसात पुराय तयार कर न, सकाळी सकाळी वेगी उठोवन 9 वरां भितर पुरा रांदूंक अशें पुरा रांदून म्हाका येवंक जाय फादर. हांगासर रांदून वाडची आमची बहीण लिना बाय. पळया उर्बा पळया, आशा पळया, तान पळया, बूक पळया. बुक मोजी तांबय तान मोजी बा, बुक मोजी तांबय तान मोजी बा. तुझ्या त्या मोगान, तुझ्या त्या मोगान म्हाका तूं वागय जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेता, तशें तुज्या मोगाक सोम्या हांव लालयता. जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेता तें तशें तुज्या मोगाक. देखून दावीद तशें म्हणटा. मातून आमी वाचता लुकाच्या वंजलांत वचत 2:25 सिमियोन म्हणलो खंय रावंक तो खुशी व्हरता, कितें करूंक खुशी व्हरता. एक लूक चॅप्टर 2:25. त्या वेळार सिमियोन नांवाचो एक मनीस जेरुसलेमांत जियेतलो, नितीवन आनी देव बिरांतीचो मनीस तो. इस्रायलाची उदारगतीची तो वाट पळोवन आसलो आनी ताचे थंय पवित्र आत्मो आसलो. न्ही खंय आसलो तो? देवाळांत आसलो. कितें करनासलो? कोण देवाळांत आसात, कोण सोम्याच्या पांयां म्हण आसा, सगळ्या मनशा कुळाची सोडवंती आशेतात, सगळ्या संवसाराची सोडवंती आशेतात. कोण संवसारांत आसात ना तांच्या कुटुंबादारांची ना तांच्या भुरग्या बाळांची सोडवंती आशेतात. हांगा विनवणेच्या मागण्या वेळा आमकां कंत कोणाची? आमची गी आमच्या कोणाची? सगळ्या हेरांची. हुस्को हेरांचो. वळखानांतल्यान वळखा जे म्हणून, येनांतल्यान ये जे म्हणून, हांगा येवन गेल्ले आनी फाटीं ये जे म्हणून. पळया न्ही सिमियोन तेंच इस्रायलाची उद्दरगतीची वाट तो पळोवन आसलो आनी ताचे थंय पवित्र आत्मो आसलो. पवित्र आत्मा आसल्यार मात्र आमी संवसाराक पाठ करता बघ. हो संवसार खंयर म्हणून लेखता. जर तर आमचे थंय पवित्र आत्मो ना, आमकां पुराय उरलें, पुराय आमकां गरज म्हूण दिसता. हांव सांगता न्ही तुमकां, खंयचीं कामां बाकी उरल्यात, खंयचीं उरोना. तुमच्या खातीर कितें करी जाल्यार पुराय केलां मागीर मू केलां ना केलां न्ही. काय उणें आसा? उणें आसल्यार सलाह दिया, ती कर दिया. पूण त्या खातीर वेळ करचे लागीं ह्या खातीर वेळ करचे ता. हें सगळें मांडून हाडलां त्या खातीर की तें वेगी वेगी करून जायचे कंपा जाय. त्या ज्या फाटल्यान रावंक वेळ ना. देखून पुराय खंयचें आसल्यार वर्सां भितर जाल्यात म्हजी पुराय काम. कित्याक चड लांबोंक नाका म्हाका. ते लांब वयता जाल्यार तुका मागीर म्हणटात ती पुराय अडचण्यो अडकळ्यो.
ह्याच कामांत मग्न देखून हांगा इस्रायलाची उद्धार गती खातीर तो राखून आसलो कित्याक ताजें तें पवित्र आत्मा आसलो. 36 ऐका 36 तांदून तूं लूक चॅप्टर 2 वर्स 36 ते अन्ना नावाची एक प्रवादिनी आसली ती आशेर कुळयेची तू पानवेलीची ती आता चड उतारप्रायेची जाली. उतारप्रायेची 84 वर्सां लग्न जावन 7 वर्सां आपल्या दादल्या संगी जी 7 वर्सां दादल्या सांगात ती जेल्ली भुरगीं नासली ती विधव जाली. विधव जाल्ली. आता तिका 84 वर्सां 84 84 84 वर्सां देवाळ सोड ती भायर वचनातली. कित्याक एक विधवी जाल्ल्या घडयेत आनी देवाळ सोड ती भायर वचनातली. विधवी जाल्ल्या घडयेत जावन तूं जर संवसारान भोंवता तुज्या फाटल्यान जायते तुका वेडो घालतले. चीत दिया एकेका शब्दाक चीत दिया. तुकाच तूं अडकळ्यान घालताय, तुकाच तूं त्या अंतू बांदपासान घालताय, तुकाच तूं त्या पथकान घालताय. तुज्यो गरजो काडून हेरा मुखार येताना तुकाच तूं पथकाक घालताय. देवाळ सोडन ती भायर वचनातली. भायर वचनातली. दीस रात उपासांनी मागणे करीत देवाची ती सेवा करतली. दीस रात उपास करतली, मागणे करतली आणि देवाची सेवा करता. देवाची सेवा करची म्हळ्यार भायर झाडचें पुसचें न्ही. देवाची सेवा करची म्हळ्यार वाकाणचें, नांवाडचें, गितां गावचें, या स्तुती करचें, आराधन करचें, ताका महिमा दिवची. हें देवाची सेवा म्हळ्यार ती. आतां सरकार देवाची सेवा कशी जातात हे एक मतींत वरा. कित्याक म्हळ्यार थोड्यांच्या मतींत हांव काल्यांक वॉलंटियर जाल्यार देवाची सेवा, ती देवाची सेवा न्ही. ती काली गरजेची न्ही. हांवें पुसल्या धाडल्या ती देवाची सेवा न्ही. खरी देवाची सेवा कितें ऐका सरकार कितें आतां रेवलेशन चॅप्टर 5 वर्स 11 ऐका. उगड्या मनच्या बुकांत 5 वळ 11 ऐका. हांव आनी पळोवन आसतना म्हाका आयकलो लेखमीत ना तितल्या देवदूतांचो ताळो शियासनाचे त्या 4 जिवियांचे आनी मालगड्यांचे भोंवतणी रावून व्हडल्या ताळ्यान ते म्हणटले. कसली सेवा करतले. जिवेशी मारलेले ते शेळीक फावो सर्व पदवी तशेंच ग्रेस काय ताची जाणवाय ताची बॉल ताचे मान ताका महिमा आनी स्तुती आनी सर्गी संसारी आनी पाताळी आनी दर्यांत आसलेली म्हणजे सगळे सृश्टीची रचना अशें म्हणटली ते हांवें आयकलें. कितें म्हणटली. शिंहासनार बसलेल्याक आनी शेळीक जावं होगलाप मान महिमा आनी पदवी ससनाच्या ससना निरंतरी ही सेवा. ठीक आहे ना. तुमकां कांय करूं नाका. तुमी कितले अर्गान तुका होगलाप तुका मान तुका स्तुती तुका जय जय तुका नाजाल्यार म्हणूनच हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन. नाजाल्यार नवें कंतर आमी काल एक आमचे म्हणजे न्ही तें स्तुती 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 आराधना हालेलुया आराधना स्तुती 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 राधना हालेलुया हालेलुया आरा. स्तुती स्तुती म्हणटा तुका बुती उडास येवनूच कळ्ळें. ती जावन आसा सेवा. आनी त्या दाळा सरस्वती देव खंडीत जावन तुवें राव संघा जोडलाय. निरंतरी तूं स्तुती करूंत आसाय, जयकार करूंत आसाय, हालेलुया हालेलुया म्हणूनच आसाय. ही जाता स्तुती, ही जाता सेवा. देखून अन्ना देवाळ सोडनासतना सिमियावी देवाळ सोडनासतना आनी दाविदी पातकान पडलो. दाविदी ह्या फुडां निरंतरी देवाळांत रावूंक कशी व्हरता, ताजे मुखामळ पळोवंक कशी व्हरता, ताजो नियाळ करूंक कशी व्हरता. मात्र न्ही परत एक पुटी वाचून काड आवस्वर कीर्तन 27 आनी वळू 4 Psalm 27 वर्स 4. सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता तेंच हांव वत्रेकता सगळ्या म्हज्या जिवितांत. अळे एका सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावून. देखून दाविदा बरी तो पथकान पडोवन पडोवन आमी कुसल्या नाका न्ही. देखून ह्या फुडां सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावून. सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक कशी व्हरता. सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक. सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक कशी व्हरता. आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक. ताजे उपरांत तो पथकान पडले परतून सांगा वय ताणें प्रद्वर आदारलो, ताणें उरयाक जिशी मारलो वय वय मू. पूण तो रडलो, ताच्या पाताक रडलो वय मू. तेंच तांच्या ते एक वळ वाचून काड अवस्वर 11 गी 12 अवस्वर 12 दावीद आपल्या पाताक रडटा म्हणून ती एक वळ वाच. 12 2 Samuel chapter 12 गी पाताक रडटा म्हण आसा थंय.
तेतना दाविदा नातानाक म्हणले हांवें सर्वेस प्रविरोध पाताक हांवें केले. सरस प्रविरोध म्हजे पाताक केलें. नातानान दाविदाक म्हणले म्हळें सर्वेस प्राण तुजे पाताक बक्षिला बक्षिला तूं मोरसो नाय. त्या वरून ताणें तें कीर्तन 51 बरयल्लें. सगळ्या किर्तनां तो कशें काकळूत मागता, आपले अपराध तो स्विकार करता, हांव फावो न्ही म्हणटा. देखून आज भाव भयणीनो तुजी म्हजी आमची पातकां बोक्सातात, पूण बोक्साल्या उपरांत ह्या घडी येता तुज्या आनी म्हजे आमचे जिवीत समर्पीत जायचे ते सरस्वतीच्या माना खातीर, महिमे खातीर, राजा खातीर. देखून कितेंय पातकां आसत जाल्यार ती दोर घेनाकात, पातकाची खांतोन घेवन बसनाकात. दाविदा बरी ती उसारा, काकळूत जोडा आनी त्या नंतर जीन भर अन्नान पळय सामुएलाक सरस्वतीच्या सेवे खातीर भेटयलो. तुमचें जिवीत सरस्वतीच्या माना खातीर, महिमे खातीर भेटोंक तुमी खुशी व्हरा. हें सुभाग तुका म्हाका आमकां सरस्वती वळखलें हर एकल्याक तें फावो जावं दी म्हणून आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मोतु सोकोरो खुशी तुझी पाळो, मोतु सोकोरो खुशी तुझी पाळो. पटलाव तू सोकोरो आयला बापा, पटलाव तू सोकोरो आयला बापा. स्वीकार करतो, स्वीकार कर म्हाका, स्वीकार करतो, स्वीकार करतो, स्वीकार कर म्हाका, स्वीकार करतो, स्वीकार करतो, स्वीकार कर म्हाका, स्वीकार करतो. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलें जावं तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या नित्य सभेच्या आदाराक सर्वीस पौर मानून घेवं. सर्गीच्या बो मोगळ्या बाप्पा, तुज्या उतरा वरवीं आज तुमकां जिवीत जोड दिलाय आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या अमूल्य रक्ता वरवीं आमचे सर पातकांत धुवन तुवें आमकां बक्षांनी दिलाय. तर ह्या फुडां सगळें आमचें जिवीत तुज्या मना खातीर आनी महिमे खातीर आनी राजा खातीर घडसोंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस पाव तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस पौराक उबारता, सर्वेस पौराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशे आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीधरण सहस्नाच्या देवा, सर्व कळ्यांनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुगाच्या पुतावरी आमकां दिन वासूंक फावो. वो काही दोन्ही ते सो आनी आमच्या फायद्या सो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्या कमसो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झोडून घेतली. देखून देवदूतान समेत भक्तां सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्परो, सर्वांनी संसार भरला तुज्या वैभवा. ओन सर्गे तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओन सर्गे तुका जय जय. ओन सर्गे तुका जय जय. बापा करस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यांच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशेन कश्मरान सुसुकवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच परी जवान जाता आसतना काल्स घेतले, तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समज घेत आनी पियेत म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराची रगत पदकाचे बक्षांनी मेळच्या तुमच्या पासत आनी समज मनशां पासत तें वारवतलें. हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सगट परगट Jesus जीवन झाला,
जेजू सोम्या येतलो. बापा जीवच्या मरना स्वतःचे पुनः जीवनपण समी भक्तीपणे उडास करता व जिवित सोंडे सडवूंची कास तुका आमी समर्पिता. तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करून तू आमकां फाव केलें देखून आमी तुका देन वाचता. जेजूची कूड रग सेवतेला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराके प्रितमेच्या विस्तारलेले तुझ्या पयस समजे देव पर जेसो तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ताचो मी सोडवून वळखल्ल्या बावट सोय आमचो बावट घट कर कर त्या सेकवटांत आमी जी शंकर त्या उजवाडांत आमी सला शंकर त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपण असो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें ते पर जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव आमरे देवाच्या मेळ सांगाती भगवान दमनुतान सर्व काळीन तुका मानवल्ल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससणाच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दे. तांच्या सांगाता तुजी माय मंगावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सुंदरच्या आज्ञा मनान धरून तांणी शिकयलेलें त्या प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी विशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेले बक्षिता तशेंच आमची पातकां वगोस आनी आमकां तोताळ्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां सरस्परासर वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली अवघडांतली सैतांच्या पासांतली दुस्माच्या हातांतली नात्यार मरणांतली स ताच्या कोडपणांतली वडण्यांतली ताळण्यांतली पातकांतली संवसारीक रेसकाच्या आशांतली मारे कारक्याचे पिडेशिडेंतली स तरच्या काळोखांतली स रितीच्या आपयांतली सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सुस्नी काय कुशल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशा नत्रेक आमकां तुज्या उदारका कोण सर पातकांतली तूं सुटे आनी सर आकांतांतली सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. तुमी हांव जेजू क्रिस्तांतून तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजी कुशे परमतिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुझे त्या राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. तुमी आज जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी संवकता तुमच्या जट्ट्यान काय साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बलाकेन वखत तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे नामासरांचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागे क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. रावों सोमिया तुझा गोपाल हावला लेता पळोवन दुनिया म्हज्या दोळ्या. सोम्याये रावों तोये बेडार कर मोजा काळजा. रावता सोम्या तुझ्या सावळी आयकून तुझी उतरा. रावता सोम्या तुझ्या येया येतो म्हज्या घरा. रावता सोम्या तुझ्या सावळे आयकून तुझी उतरा. रावता सोम्या तुझ्या येण्या येतो म्हज्या घरा. हांव तानेला
जरी हांव अत्रेका आयकून धन्या तुझ्या उतरा हांव तानेया पियम सोमिया तुझ्या जरी हांव अत्रेका आयकून धन्या तुझ्या उतरा दी तू म्हाका तुझी कृपा जियेवंक तुझ्या मोगान ती तू म्हाका तुझी कृपा जियेवंक हांवें तुझ्या मोगान रावता सोम्या तुझ्या सावळी आयकून तुझी उतरा रावता सोम्या तुझ्या येया येतो म्हज्या घरा रावता सोम्या तुझ्या सावळे आयकून तुझी उतरा रावता सोम्या तुझ्या येया येतो म्हज्या घरा प्रार्थुया. बापा काळोखांत असलेल्या आमकां तुझ्या उतरावरी आज तुवें उजवाडा काडलाय आमच्या पातकावरी नासन वेतेल्यांक आमकां परत तुवें जिवीत जोड दिलाय देखून ह्या फुडां संपूर्ण तरांनी निमाणो श्वास पर्यंत तुज्या एकवटांत रावंक अजरपणान जियोंक आनी तुज्या उजवाडाक साक जावंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसूं तुमचे सव्वे आसूं सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या त्या मॅक्स केटरसाचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्ल्या दानीचेर हांगा सेवा दितल्या सर सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर तशेंच हांगा येवन जेजू कॉल केल्ल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार